सर्गींच्या भोव मोगळा बापा, आमी तुका अर्घा येता. आयचो दीस नवो दीस परत तुज्या पांयदळा बसून तुका आयकूंक, तुका जाणा जावंक ह्या सकाळच्या वेळार तुवें आमकां हांगासर हाड पावयले. त्या पासून आमी तुका अर्घा येता. कालच्या राती बरे विशय दिले बापा, आनी हर एका वायटा विघ्न आनोरांतले तुवें आमकां राखून उरले बापा. आनी ह्याची सकाळी वेळार तुवें आमकां हांगासर हाड पावयले. त्या पासून हांव तुका अर्घा येता. बऱ्या लोकांचो सांगात तुवें आमकां दिले. एक दैवी कुटुंब आमकां तुवें आमकां फाव केले. तांचे सांगाता एका मनाच्यान एका काळजाची जावन तुका अर्सूंक, तुका वर्णूंक, तुजी स्तुती आर्दां करूंक, तुका आयकूंक तुवें आमकां एक जागोय फाव केले बापा. त्या पासून आमी तुका अर्घ येता. बऱ्यांतले बरे सेवाक तुवें आमकां दिले. आत्मीक बापाय तुवें आमकां दिले. मातून तुजे सेवेंत वावर करचे बरी भाव भयणी तुवें आमकां दिले. तांच्या मरेफात एका मनाच्यान एका काळजाची जावन तुका तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केले. मातून बापाची संपूर्ण वळख जेजू क्रिस्ता मरेफात आमी जोडूंक आनी आनीक सत आमी जाणा जावंक तुवें आमकां फाव केले. त्या पासून आमी तुका अर्घ येता आसतना बापा तुजें उतर 2 तरेची तालवार जावन आसा. ते कातरूंक शकता, विदूंक शकता. आमची चिंतना आनी काळजां ते पारकिता बापा. तेच तुजें उतर आयकूंक तूं आमचे काळजां मनान नितळ कर बापा. तुवें बसयलो तो पवित्र आत्मो आमच्या काळजांत आनी मनान तूं धाड बापा. हे उतर आयकूंक कितें अडखळ आसा हर एक तूं आमची पयस कर आनी आत्म्यान भरून ते उतर आमी आयकूंक आनी तशेंच त्याच पद्दत म्हणजे सक्तेन भरून हे उतर प्रगट करूंक तूं म्हाकाय तूं फावो कर बापा. हे सर मागण्या हांव पेटयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या मरेफात. आमेन, आमेन, आमेन. एक गीत आमी गावया. तुमकां कळीत आसा जाल्यार तें गीत आमी सांगया. तेरे नाम के लिए जिए हम, तेरे नाम के लिए जिए हम, तेरे नाम के लिए जिए हम, तेरे नाम के लिए जिए हम. तू बड़े मैं घटू, तेरी भी वन से महिमा तुझे मिले. तू बड़े मैं घटू, मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले. प्रेज द लॉर्ड. जेजू वाडत वाडत वचत जाय आनी हांव ल्हान ल्हान जाय तेजी वयमू स्नान देतार जो हांवें ते सांगले तो वाडत वाडत वचो जाय आनी हांव ल्हान ल्हान जावत तेजी म्हूण घेवन. आनी जेन्ना पळया जेजू आमच्या जिवितांत वाडत वाडत वेता तेन्ना आमचे थंय अशें कश्ट, दूख, खंत, बेजाराय, दुस्मान, रीण आनी कितें सकट पाताक आमचे थंय आसा ते ल्हान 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 आनी उणें उणें जायत येता. केन्ना जेजू आमच्या जिवितांत वाडत वाडत ह्या व्हड जाती वेता आसतना तसोच आमी उलटा केल्यार जेजू आमच्या जिवितांत ल्हान ल्हान जावन येयल्यार आमचे कश्ट, आमचे दुस्मान, वायट, पातकां आनी पातकाचे संदर्भ, वजे, भार हर एक वाडत वाडत वेता. देखून आमी जेजूक सदांच आमी उंच उबारूंक जायची वयमू. जेजूनी सांगलां जेन्ना मनशा पुताक ह्या धरणींतल्यान उंच उबारतले तेन्ना हांव सट्टांकी म्हजे सशी व्हरतलो म्हणून. ते उतर आमी आयकुया. जोहांचो वांजेल अवसर 12 आनी वळ 32 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 32 कितें सांगता. आनी म्हाका धरणींतल्यान उंच उबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय ओडटलो. पळय जेजूक जेन्ना आमी धरणींतल्यान आमी उंच उबारता, आमच्या जिवितांत आमी उंच उबारता तेन्ना जेजू खंय आसा उंचायेचेर आसा वयमू. तशेंच आमी खनखंत आसा जाल्यार, फालक्यान पडल्या जाल्यार, गुणीन पडल्या जाल्यार, ह्या खंयच्या म्हणजे काळोखाच्या सक्तेन आनी आसा जाल्यार जेजू आमकां थंय भायर काडटा आनी आमकां जेजू बरी उंच उबारता. पूण आमी मनशा सायंबाचे हर एक फावटी आमी सुकून पडटा. आमी आमकांच उंच उबारता, मनशांक उंच उबारता. आमची जाणवय, आमची ग्रेस्तकाय, आमचे शिकाप, आमचेच म्हणलें कितें आसा तें आमी उंच उबारता जाल्यार तें आमकां एक दीस गुणींतच घालता वयमू. कितले फावटी आमी आयकलां रे मनशाचेर विश्वास दवरनाकात, मनशाचेर पातणी दवरनाकात. उतर आमी जायते फावटी आयकता जाल्यार आमी कितें करता थोडे फावटी आमी तें उतर आमी विसरता वयमू. देवाक दिवचो स्थान मान आमी मनशाक दिता. ह्या देवाचे पातणी दवरचे बदलाक आमी मनशाचे पातणी दवरता आनी खंयच्या मनशाक आमी चड आमी लागीं वेता पळय तिस मनशां आमकां पयस करतात. ह्या तिस मनशां आमकां गुंडीन घालतात. आनी जेजो प्रास चड आमी कोणाक पयलो स्थान मान खंयच्या मनशाक आमी दिता
या सण कोणाचेर आमी चड आमी पातणी दवरता, कोणाक आमी लागीं करता ताचेर आमी पातयेवन रावता. ते सांगतात न्ही की हिंदीन सांगतात, कोंकणींत हांव तुमकां सांगता, कोणाचेर आमी दोळे धांपून आमी पातयता पळय तीच आमकां आमचे दोळे उक्ते करतात म्हणून. कोणाचेर आमी दोळे धांपून आमी पातयतात पळय तीच आमकां मागीर दोळे उक्ते करतात. देखूनच आमी मनशाक चड आमी कितें म्हणटात, जेजू परस चड आमी या देवा परस चड आमी मनशाक आमी मान दिवचें न्ही, या ताका आमी चड लक्ष दिवचें न्ही. जेजू ह्या संवसारांत आसतना साट्टा चड हांवें मोग केलो, सर्वांचो हांवें मोग केलो, पूण केन्नाय खंयच्या मनशाक तो चिडकून रावूंक ना. ते सांगतात न्ही इंग्लिशांत एटॅचमेंट, ते ताणें दवरूंक ना. साट्टा सुद्दां ताणें मोग केलो वय, पूण केन्नाय पयलो स्थान ताणें बापाक महत्व ताणें दिलें. हांव सुरू येताना बी हे उतर जायते पटी हांवें आयकल्लें आसा. आमी आयकुया किर्तनाचो बूक हांव 118 निवळ 8 कितें सांगता. साम चॅप्टर 118 वर्स 8 कितें सांगता आमी आयकुया. मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास, मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास, सरेस्पराक शरण आयल्यार बरें. सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें. पळया, मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास, सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें. हांव सुरू हांगासर रेतीर मंदिराक येताना पाद्रा केन्नाय पळयल्यार हे उतर परत्यान म्हणल्यार बरी, परत म्हणल्यार बरी सांगूनच आसतलो. मनशांचेर एक विश्वास दवरनाकात, मनशाचेर एक पातणी दवरनाकात, सर्वेस्पराक लागीं येया. म्हाका सयती तुमी लागीं येनाका म्हण पाद्रा केन्नाय सांगतलो. हे उतर आयकून म्हज्या काळजांत ते रोमून गेल्ले उतर. मनशांचेर एक विश्वास दवरनाका, बदलाक देवाक शरण या, देवाक तुमी लागीं सरा म्हणून. पूण आमी कितें करता की आमकां पवित्र पुस्तकाची जाणवाय आसता, पूण केदाळ ते उपयोगाचें म्हण आमकां कळीत जायना. एक पटी ते एक जोक आमी आयकले न्ही की एकलो पावसांत भिजत वेते आसता. जोर पावस येते आसा, जोर येता पावस आनी ह्यो भिजत वेते आसा. आनी एकलो मुखार एकलो येवन सांगता, कितें सायबा कितें पावसान भिजते म्हूण सांगता. तुयेली सत्री आसा न्ही की, सत्री वचूं म्हूण सांगता. त्या जाता सत्री आसा न्ही म्हजे कडेन, सत्री हांगा खांक्यारच दवरला, पूण पावसान भिजत वेते आसा म्हणल्यार सत्री आसा, उपयोग करूंक कळीत ना. तशेंच आमकांय तशेंच देवाची जी जाणवाय आसा केदाळा उपयोग करची म्हण आमकां कळीत जायना. देखून एक पटी देवाच्या सेवकान सांगलें, हांवें आयकल्लें, ह्यो पवित्र पुस्तक ह्यो बायबल आसा पळय, हाचो जागो खंय गे म्हळ्यार आमचे काळजाचेर आमी दवरिचे की. मनशाचे हार्ट आसा पळय तो ह्या बायबलाचो जागो की. खंयचे स्टँड न्ही, या हँड न्ही, या खंयचे हे न्ही आलमारी न्ही, हे खंयचे हे पुलपीटी न्ही, देवाचें मंदिर न्ही, बदलाक ताचो सारको जागो मनशाचे हार्ट की. आमी केन्नाय आमच्या काळजांत ते उतर आमी दवरिचे की. आतां हातांत आमी दवरता, वाचता, पळयता वय, पूण ते उतर आमच्या काळजांत आमी दवरतना केन्ना तेजे उतर आमी उपयोग करूंक जायची, केन्ना आमी त्या उतराक आमी खालतीमान घालूंक जायची. त्या आमकां उडासाक येता आमी कितें करीचे कितें करिनाचो, खंयचे सारके न्हय, कितें उलयचे कितें उलयनाचो म्हणून पळयता आमकां हर एक आमकां उतर कळीत करता. पूण जाल्यार आमी मनशांचेर आमी विश्वास दवरता, त्या जाल्यार आमकां मनीसच आमकां गुंडीक घालता. आतां पळया, जॉबाचेर कश्ट येयले वय मस्त भयंकर एक मारेकर कश्ट ताच्या जिवितांत येयले. ताजे पूत गेले, धुवो गेले, ताचे कितें जानवर आसा ते मोन पावले, ताजे आस्त बदी गेले, सक्कड ताचे गेले. पूण इतले पुरा गेल्यार आसा पळय ताणें ताजी शांती होगडयली गी, या कितें ताणें पाताक ताणें केलें गी. कितें पळय सुरूच्या 2 अध्यायांत आमी आयकता जाल्यार ताणें पवित्र पुस्तकां सांगता ह्या सर विज्ञानी ताणें पाताक करूंक ना म्हूण सांगता. सुरूचे 2 अध्यायांत तें बरयलां, ह्या सर विज्ञानान ताणें पाताक म्हणजे करूं ना, ताणें शांती म्हणजे होगडूंक ना. देवान दिले, देवान ते वेले, देवाकच ताणें महिमा दिते रावलो. मागीर ताचे उपरांत 3ऱ्या अध्यायांत तुमी वाचतल्या जाल्यार ताचे ते एक जाण इश्ट येतात वैमू. ते एक जाण इश्ट येवन घेना ताका कित्याक येतात, ताका बुजवण दिवंक म्हूण येतात, पूण ताका बुजवण मेळ्ळी की तांचे उतर आयकून घेवन. पळय सुरूचे 2 अध्यायान कितले शांती समाधान तो आसलो, ह्या मनशांचे ह्या इश्टांचे उतर आयकून घेवन कशें तो उसांबळ जाता. आपुणूच नितीवंत, आपण कांय पातकच करूंक ना म्हळ्यार देवान म्हाका शिक्षा दिला, देवाकच तो गुणगुणलो, देवाकच तो भरपरलो. आपल्या जल्मान दिसाच्या सहित ताणें शिराप ताणें घाले, कशें तो उसांबळ जालो पळय. सुरू तो देवाच्या एकवटांत आसतना ताका शांती नासलो, समाधान नासलें, एकच एक पातक करूं ना. जेन्ना तो मनशांक आयकूंक ह्या इश्टांचे उतर ताणें आयकलो तेन्ना तो पातकांक पडलो. तशेंच आमच्या जिवितांत ती कश्ट येतना पळय आमी कितले आमी डिस्कस करता पळय एकामेका लागीं, आळे म्हाका कश्ट येयल्या, अशें जालें तशें जालें आमी सांगता, ह्या डिस्कशन आमी करता जाल्यार तेन्ना आमी पातकांक पडटा. तेच आमचे कश्ट सांगीन आमी जेवच्या पांयदळार दवरता जाल्यार कांय आमी पातकांक पडिना, बदलाक जेजूस आमकां बुजयता आनी कश्ट ते काण उडयता. हांगासर जॉब पळया, मनशाचेर पातणी दवरता, ह्या मनशा लेगीत तो उलोवंक वयता, तांचे बुजवण आयकून ताका किरकीर जाता आनी तो सांगता तुमी एक उपगण हाडचे, एक बुजवणदार म्हूण सांगता.
तुम्ही म्हाका तुमचे बुजवणा वरवीं म्हाका उपगण येता म्हूण सांगता आमी आयकूया जॉबाचो बूक अवसर 16 आनी ओळ 2 कितें सांगता. बूक ऑफ जॉब चॅप्टर 16 वर्स 2 कितें सांगता आमी आयकूया. ह्या जिन्साची उतरां हांवें जायते फावटी आयकल्यांत. हां, तुमी सगळे उपगण हाडपी बुजवणदार. तुमी सगळे उपगण हाडपी बुजवणदार म्हूण सांगता. तुमचे ह्या उतरा वरवीं म्हाका बुजवणच मेळचे ना. आमचो खरो बुजवणदार जेजो मात्र जावन आसा. ताजे एकल्याचे मात्र तो एकलो मात्र आमकां बुजोवन दिवंक हे आमचे कश्ट काडूंक शकता. मात्र न्ही तो इतले देस्पो जाता की आपणाचे दीसच सोंपले म्हणल्यार बरी आनी आपणाचे काळजाचे अत्रेगच ना जाले म्हूण सांगता. तातूंतच जॉबाचो बूक अवसर 17 आनी ओळ 11 कितें सांगता. जॉब चॅप्टर 17 वर्स 11 कितें सांगता आमी आयकूया. म्हजे दीस संपल्यात, म्हजे दीस संपल्यात, म्हज्यो येवजण्यो आनी म्हज्या काळजाचे अत्रेक नाच जाल्यात. पळय म्हजे येवजण्यो नाच जाल्यात, म्हजे काळजाचे अत्रेगे नाच जाल्या म्हूण सांगता. पळय मनशाचेर उतर आयकून तो कितलो कांगल जावन गेलो. पळया पयले कितले शांती समाधानान तो आसलो. तो मरणाक सैती आशिल्लो आनी म्हाका काही येना भरोसा ना हांव आपूण आनी वयर येना म्हूण घेवन. पूण जर ताणें मनशाक ताणें आयकूंक ना या इश्ट सांगता ताणें तें डिस्कशन या संभाशण करूंक नातलें जाल्यार निमाणें ताका जॉबाक जाय आसले देव पुरा पाटी हांड दिता गिना. दोडते मापान ताका ग्रेस काय मेळता गिना. ते आमकां 40 दुसऱ्या अवसरान आमकां आयकूंक मेळटा. वय 42 अध्याय आसा टोटल. तातूंत देव ताका हर एक दोडते मापान ते दिता. ते आमकां तिसऱ्या अध्यायान आमकां आयकूंक मेळटे आसले. उरले 40 अध्याय बेश्टे जाणें मनशा लागीं उलोवन घेवन डिस्कशन करून घेवन हांव नितीवंत म्हाका कश्ट दिला म्हाका देवाक गुणगणलो फुरपुरलो तांकांय दुरसलो हांकांय दुरसलो. पळय इतले प्रसक्कट करून घेवन देवात मेळचो आसलो तो आदार भरोसो कितले एक विळंब जालो, कितले एक लेट जाले पळया, कितले एक डिले जाले पळया. ताका सुरूच ताका ते आशिर्वाद मेळटे आसलो. मात्र आपले पाटली जेणी तो परत्यान परत्यान उस्तूनच रावलो. ते जेणी ताणें सांडीचे आसले. कशें सांव पावलो सांगता पळय पाटी कितें जालां कितें घडलां तें पुरा हांव विसरता म्हूण घेवन सांव पावलो कशें मुखार पळोवन घेवन मुखार वयता पळय. आमी आयकूं फिलिपिकारांक बरयलें पत्र अवसर 3 आनी ओळ 13 कितें सांगता. फिलिपिन्स चॅप्टर 3 वर्स 13 पळय सांव पावलो कशें आपणाची भाव तेची धांवतलो पळया. कित्याक तो आपल्या हर एका झुजान तो जैतवन जातलो. फिलिपिन्स चॅप्टर 3 वर्स 13 आमी आयकूया. भाव भयणीनो, म्हजी धांव हांवें येदोळस संपयल्या म्हूण हांव चिंतिना. हांव चिंतिना पूण इतलें मात्र हांव सांगता, इतलें मात्र हांव सांगता. फाटलें आसा तें विसरता, पळय फाटलें आसा तें हांव विसरता. फुडें आसा तें धरूंक हांव वद्दाडता. फुडें आमकां वचूंक जाय जाल्यार फाटलें कितें आसा तें आमी विसरूंक जाय. नाल्यार फुडें वचूंक जायना. फाटी घेवन पळयल्यार फाटीत आमी तें आयकलां न्ही की नांगराक हात धरन फाटी पळयतलो देवाच्या राज्यान योग्य न्ही म्हण. मुखार वचूंक जाय जाल्यार फाटी पळोवनची सोडची. हांगासर जॉब परत्या पाटी पळयता आनी पाटी पळोवन घेवन ते सूड आसकान करून पळय ताका कितले एक देवाचो आदर म्हणून कितले एक घडाय जाले पळया. ताचे फाटले जिवितान परत्या उस्तिल्या वरवीं देखूनच आमचे कश्ट येतना दूख येतना आमी एकामेकाक सांगूंक घेवन पळय एकामेकाक सांगल्यार कितें जाता. आतां एकामेकाले सांगतना मागीर कोणा आमकां कश्ट हाडला ताजी जर्ती करता हांव, ताजे विशयान खोडी करता हांव, ताजे विशयान आमी वायट चिंता हांव. मोतीन दिसता ताजे विशयांत फारीकपणाची बोगणां येता, द्वेश येता, राग येता, क्रोध येता, कितें सकट जाता पळय एक ल्हानशें एक सुकी वरवीं डिस्कशन केल्ल्या वरवीं. मात्र न्ही आमच्या मोगाच्या मनशाक आसा पळय आतां कोण एकलो म्हजो दुस्मान जाल्यार म्हज्या मोगाच्या मनशाक हांव काल करता ताचे तान तूं पयस राव अशें वय मू. आतां ताका कांय प्रॉब्लम ना, तांकां दोगांकी कांय प्रॉब्लम ना. हांवें म्हळ्यार तांचे तान तूं पयस राव तशें त्या प्रमाणे आमी एकामेका मदें आमी हे सैती करून घेता. तेच आमकां कश्ट येयल्या वेळार या आमकां कितें म्हणजे खंत बेजारी जाल्ल्या वेळार आमकां जेजूच्या पांय तळा येवन घेवन हर एक आमची दूख जेजू सांगले जाल्यार तो आमकां काडिना गी, तो आमचो कश्ट काडिना गी. देखून केन्नाय आसा आपले इश्ट करतना आपले सारकें आमी इश्ट करूंक जाय. सारको कोण इश्ट आसा पळय आमी एकामेक कोण तो बरो इश्ट म्हूण घेवन सिराकाचो बूक अवसर 6 आनी ओळ 14 कितें सांगता. सिराक चॅप्टर 6 वर्स 14 कितें सांगता आमी आयकूया. एक विश्वासी इश्ट एक गट आसरो. एक विश्वासी इश्ट एक घट आसरो जाका तो मेळटा ताका एक दिर्वेंस मेळटा. पळया कोणाक विश्वासी इश्ट मेळटा ताका दिर्वेंस मेळटा म्हूण सांगता. आनी म्हाका कळीत असल्या प्रकार विश्वासी इश्ट केवल जेजो मात्र जावन आसा. आनी कोणी आमकां इतलो विश्वासी रावंक जायना. कितलोय बरो इश्ट आसूं दी, कितलेय पातळीचो मनीस आसूं दी, एक ना एक दीस ताच्या फायद्या खातीर ताजें मन तो बदलीतच वयमू. जेजो एकलो मात्र तो विश्वासी इश्ट जावन आसा तो केदींच साडिना.
जाल्यार आतां आमी थोडे फावटी सांगता वय दावीद राय एक इश्ट आसलो जोनाथन म्हणून घेवन ते विश्वासी असले न्ही की ताणें ताचे जीव वाचयला न्ही गी अशें म्हणून घेवन आमकांय इश्टागत करेत न्ही गी म्हणून घेवन आनी कोणाक म्हणून इश्टागत करेत जाल्यार करून घेत पूण पाद्राबान सांगला फ्रेंड करता तुजे दी एंड म्हणून वय मू ते फ्रेंड म्हणल्यार अक्षरांतूच आसा एंड म्हणून घेवन मात्र न्ही कोंकणीन ती तुमी पळया इश्टाघात कितें करता इश्ट करता तुका घात विश्वासघात करता या तुका एक गतच करता देखून तेजे उपरांत म्हाका हेर एकामेका सांगात इश्टागत करूंक जाय जी एकामेका सांगात मोगान अशें रावंक जाय जी मोग करूंक आसा वय पूण ते अटॅचमेंट ते इश्टागत ते फ्रेंडशीप आमकां देवाच्या भुरग्यांक न्ही तुमकां करूंक आसा जाल्यार जेजू सांगता मात्र आमी इश्टागत करूंक जाय देखून आमी ते गीत सांगता न्ही की जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट मुखात दिता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखान पावता जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव सांबाळटा जेजू म्हजो इश्ट सगळ्या काळजांत हांव मोग ताजो करता सगळ्या मोनान हांव ताका मानता सगळ्या सक्तेन हांव ताका नांवाडटा सगळ्या आत्म्यान हांव ताका दिन वाचता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आमी एक उतार आयकुया किर्तनाचो बूक अवसर 1 आनी ओळ 1 ते 2 साम चॅप्टर 1 वर्स 1 to 2 कितें सांगता आमी आयकुया जो मनीस खोट्यांच्या बुदी प्रमाणे चलना पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगता बसना बगार सरीसपराच्या धर्मशास्त्रान संतोसता आनी दीस रात ताचें धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी कोण बागी खोट्यांचे बुदी प्रमाणे चलना अधर्माचे वाट तो धरिना आनी पातक्या सांगता बसना वय मू आतां एक खोटे पातकी अधर्मी म्हळ्यार कोण आतां कोण ते जावन आसा अधर्मी या पातकी या खोटे आतां कोण देवाक वळखूंक ना पळया ती खोटी म्हूण सांगूंक जाता गी कोणाक एक देवाची वळख ना पूण ते जिणी एक नितीवंतपण आसूंक की बरो आतां जायते पटी कितें जाता गे म्हळ्यार थोडे लोक भावार्थान आसनात आमी भावार्थान आसा पूण ताणें भावार्थान ना तशें म्हणून घेना ती खोटी ती पातकी म्हणून आमकां सांगूंक जायना देवान खंय सरी तसलांचो द्वेश करा या तांकां पयस करा म्हणून खंय सरी सांगूंक ना थंय बटी आमी कितें करता थंय बटी आमच्या मनशा साहेबान अशें जाता आमी भावार्थी आमी नितीवंत तांचे सांगता आमी बरसूंक नजो वय बरसूंक नजो वय तांचे लागी उलोवंक नजो गी तांची मुस्कारी पळोवंक नजो गी या हालो हाय सांगी नजो गी थोडे बटी आमी तशें जाता तितले एक धारण काळजाची जाता थोडे बटी उतार आमी आयकतना तांचे उलोवंक नजो तांकां कुमकी करी नजो तांची मुस्कास हेजी पळय नजो अशें पवित्र पुस्तकान खंय सरी सांगूंक ना तुमी जेजूची जिणी तुमी सारकें तुमी व्हरून पळयला जाल्यार ताका पातक्यांचो इश्ट म्हणून नांव आसलें सुंकगरोचो इश्ट पातक्यांचो सैरो कित्याक जेजून सांगलें आसा हांव आयल्या पातक्यां खातीर भगवंता खातीर न्हय म्हूण घेवन जेजू येयल्लो पातक्यां खातीर पातक्यां सोदूंक तो वेतालो कोणाक देवाची तरी जाणवे आसा पळय ते फारीजे व शास्त्री आनी कोण आसात न्ही गी साधुसैव तांकां सोदून घेवन ओ तुमी भगवंत तुमकां देवाची तरी जाणवे आसा तुमी भावार्थी तुमी सकाळी देवाक वळखली देवाक लागशिल्ली तुमचे सांगता मातसो म्हजो संबंद ना जेजून तशें करूंक ना पातक्या सांगता आसलो पूण पातक्या बरी तो जावंक ना पण 3.5 वर्सां पातक्या सांगता तो भोंवलो पातक्या सांगता तो रावलो पूण पातक्या बरी तो जेवंक ना देखूनच आमी केन्नाय कोणाक देवाची वळख ना या भावार्थान ना या तांकां एक सारकें एक आतां क्रिस्तांव मदें आसूंक पुरो तो हांगा मागण्या केना न्ही की हांव ताजे लेगी उलयना ताका कांय कुमोग करिना ताका एक ताची मुस्करी हांव पळयना अशें आमी करूंक नजो आमी क्रिस्ताची सुगंध जाय जी म्हूण सांगता देवाची तर तशें आमकां सक्रांक आमी पयस करचें न्ही आनी हांगासर हे उतार आमी आत्तां आयकले ते तांच्या विशयान सांगले न्ही ते खोटे आधर्मी तांच्या विशयान न्ही बदलाक आमकां आसा पळय देवाचें तर आयकतना पळय त्या देवाच्या उतरा वरी आमचो थंय मोग उपजूंक जायची द्वेश उपजूंक नजो कोणाचेर खंयचे देवाचे तुमी आयकता जाल्यार त्या उतरा वरी आमचें तें एक मोग उपजूंक जायची आतां देवाचें उतरां आयकून आमी रागान या क्रोधान भरतात आनी मुखार हांव उलयना करिना तो ते देवाचे तर पवित्र आत्म्या वरी प्रेरीत जाले न्ही बघा ते खोट्या आत्म्या वरी प्रेरीत जाल्ले जावन आसा केन्नाय देवाच्या उतरा वरी आमचें तें मोग उपजूंक जायची कित्याक देव म्हळ्यार कोण आमी आयकुया जोवांचें पयलें पुस्तक अवसर 4 आनी वळ 7 कितें सांगता 1 John chapter 4 verse 7 कितें सांगता तातूंत हेडिंग पयलें आमी आयकुया देव म्हळ्यार मोग देव म्हळ्यारच मोग आनी हर एक उतर आयकतना आमचें थंय एक मोग उपजूंक जायची आनी देव आसा पळय देव जावन आसा मोग थंय क्रोध द्वेश या कितें म्हणटा ना बोक्स आनी फारीकपणाचें भोगना ते सगळें देव थंय ना देव आसा पळय केवळ पातकां मात्र कांटाळता पातक्यांक कांटाळना वय मू देव द्वेश करता कोणाचो
पातका मात्र पातक्यांचो न्ही इंग्लिशान सांगतात न्ही की सिन्स ही हेट सिन्स नॉट सिन्नर्स म्हण घेवन देखून देव म्हळ्यार मोग 7वी ओळ कितें सांगता मोगाच्यानो मोगाचे न्हू आमी एकामेकाचो मोग करूया आमी एकामेकाचो मोग करुया हांगासर बरें लागी क्रिस्तांचो मात्र मोग करुया क्रिस्ताची मुळांचो मात्र मोग करुया हे दैवी कुटुंबाचो मात्र मोग करुया हे आमच्या मोगाच्या मुळांचो मात्र मोग करुया एकामेकाचो आमी मोग करुया म्हणून सट्टांचो आमी मोग करूंक तसा कोणाक आमी द्वेश करूंक ना आमकां मागीर कळत जाता हे खोटें म्हळ्यार कोण अधर्मी म्हळ्यार कोण म्हणून पयलीं आमी हे जाणां जावंक जाय कोण खोटें न्हय कोण अधर्मी न्हय कोण पातकी न्हय देवाच्या एकवटान नात लागलो तो पातकी म्हणून जायना तो खोटो म्हणून जायना म्हळ्यार देव ताका ताची जर दुसरे रितीन करता पूण आमी तांकां द्वेश करूंक तांकां पयस करूंक आमी ना पळय जेजूची जे भशेन तुमकां त्या हांवें सांगलें जेजू खोटें सांगता आसल्यार या पळय तो केन्ना म्हणी आतां सुंका घरा सांगता तो बसलो आनी कोण पातक्या सांगता आनी जाकेवाच्या घरा गेलो वेश्य सांगता तांचे सांगता तो बसलो पूण कोणाचे म्हणे साल ताणें आदरले गी हे 3.5 वर्सां कोणाचे म्हणे जिणी पळोवन तो प्रभावीत जालो गी ताजे बरें जालें गी आमी पळया आमी एक मनशां सांगता 1 म्हयनो खर्चल्यार पुरो तांचे बरेच उलोवणें तांचे बरेच मागीर तांचे बरेच चिंतना न्ही गी कोणाले बसूनचे नाका एक मुवीन तो एक थिएटरान तो एक मुवी पळोवंक आयल्यार पुरो मागीर आमचे साल सामकें पुरो बदलता तांचे बरें वॉकिंग स्टायल तांचे बरेच मागीर टॉकिंग स्टायल तांचे बरेच मागीर उलोवणें तांचे बरेच राग आतां हिरो कशें करता तशेंच म्हळ्यार तसो एक प्रभाव आमचे थंय पडून येता मनीस म्हळ्यार तशें एक हाल एक मुवी पळयल्यार पळय मुवीचे प्रभाव जायत्यान आसत न्ही गी कोण विराट कोहलीचे फॅन्स क्रिकेट खेळटाना कशें एग्रेशन दाखयतात कित्याक ताजो आयडल तशेंच करता देखून हे बी तशेंच करता ताजे बरीच जायची ताजे बरेच उलयचे म्हणून कशें प्रभाव घालता पळय मनीस मनशाचेर पूण जेजूचेर कोणूच प्रभाव घालूंक सकूना बदलाक जेजूची जिणी पळोवंक घेवन हेरांची जिणी बदलाली तांचो स्वभाव पळोवंक घेवन जेजूचे स्वभाव बदलूंक ना बदलाक जेजूचे स्वभाव पळोवंक घेवन उरल्यांची जिणी बदलाली आमी जायते फुडें आयकलां जाक्याची जिणी कशी बदलाली मरी मगदलाची जिणी कशी बदलाली लेवीची पेद्रोची जायते जाणांची जिणी जेजूक पळोवंक घेवन तांणी बदलाली तांकां पडलोंक घेवन जेजू केन्ना आपणाची जिणी ताणें बदलूंक ना कित्याक म्हणल्यार देव जावन असो मोग आनी तेच देवाच्या एकवटान जेजू आसलो आमी एकामेकाचो मोग करया मुखार कित्याक मोग देवातावन येता कोणातान येता मोग आतां द्वेश कोणातान येता इतलें आमकां समजला पुरो मोग कोणातान येता आनी द्वेश कोणातान येता एक उतार आयकतना आमचे थंय मोग ये जी व्हरतो द्वेश केदिंगस आमी दवरूंक घेवंक नजो एका उतर आयकल्या उपरांत आमी कोणाचो द्वेश करता या कोणाक म्हणे पयस करता जाल्यार तें उतर सारकें उतर या पवित्र वरी प्रेरीत जाल्ले वरी म्हूण सांगूंक जायना आमची जिणी सारकी रुपांतर जाला म्हूण सांगूंक जायना मोग देवातान येता जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो देखूनच आमी कोणी आपले हांगा मागणें केनात या देवाच्या एकवटान नांव म्हणून तांकां आमी तिरस्कार करचे न्ही हेर जातींक आमी पयस करचे न्ही बदला तांचे सांगता आमी कशें जियेचें म्हणून देवाचे तर सांगता कोलोसियन्स चॅप्टर 4 वर्स 5 to 6 कितें सांगता कोलोसिकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 4 आनी ओळ 5 तान 6 पर्यंत कितें सांगता आमी आयकुया हेर जातीच्या लागीं शाणेपणी सलचे संदर्भ बरेकन वापरा पळया हेर जातीच्या लोकां लागीं शाणेपणी जिवनचे संदर्भ बरेकन वापरा म्हणून आनी ताणें सांगलें न्ही की आमी हेर जातींच्या मुखार या देवा वळखांतल्या लोकां मुखार आमी क्रिस्ताचे सुगंध जावंक जायची आमकां पळोवंक घेवन तांकां आमचो देव इतलो बरो गी इतलो मोवाळ गी तांकां असले भोगणां येवंक जायची हेर जातींच्या लोकां मुखार आमी शाणेपणी जियेची आमच्या उतरांनी करण्यांनी या चिंतनांनी कितेंय आमी करता जाल्यार केन्नाय तांकां आमी आमचेर तांणी बोट जोगचें बरी आमचेर तांणी कितें म्हणी खोडी काडचे बरी या आमी तांकां उपद जावचे बरी त्या प्रमाणे आमी जिवंक नजो तांचे मुखार आमी शाणेपणी या बुदवंत बरी जियेची आतां पळया रूत आसले वैमू आनी कोणती नवोमी आसली आतां नवोमी जुदे कोळयेंतली रूत जुदे कोळयेंतली गी ती मोवा बिस्त्री तिका खऱ्या देवाची वळख नासली पूण ती नवोमी सांगता रावन तिची साल ती पळोवन घेवन तिचे उलोवणें ती आयकून घेवन तिचे थंय आसचे देवबिरान ती पळोवन घेवन मागीर निमाणें ते कितें सांगता आमी आयकुया रुताचो बूक हांगा मागीर फाटी येया रुताचो बूक अवसर 1 आनी वर्ड 16 कितें सांगता रूथ चॅप्टर 1 वर्स 16 कितें सांगता आमी आयकुया रुतान जाप दिली तुका सोडून पाटी वचूंक म्हाका बोळ करिनाका जंय तूं वेताय थंय हांवय वेतलें आनी जंय तूं रावताय थंय हांवय रावतलें
तुजो लोक म्हजो लोक, तुजो लोक म्हजो लोक, तुजो देव म्हजो देव. तुजो देव म्हजो देव. पळया कशें तेणें देवाक स्विकार केले. पळया हे नवमी सांगता रावून घेवन तिचे जिणी पळोवन घेवन तिचे थंय अशें देव बिरान पळोवन घेवन तिका आसचे ते देवाचे एक भक्त पळोवन घेवन कशें तिची जिणी तेणें बदलून सोडले. मागीर ती नवमी सांगता येता, मागीर ती सांगता रावता. मागीर तुमकां कळीत आसा जायते बडी आयकलां रुताचे विशयांत. तिजे जाणस मागीर तिच्या कुळे जाणस उब जाता. आमचो सडवंदर वय दावीद राय मागीर आमचो सडवंदरी त्याच कुळे येताना तो उब जाता. देखून असो हेर जर तेंचे लागीं आमी शाणेपणी जिवंक जाय म्हूण सांगता. आनी मुखार तुमचें उलोवणें मीठ घालून रूस दिल्ले बरी नाजूक जावं. आमची उलोवणें कशें जायची? मीठ घालून रूस दिल्या बरी नाजूक जायची म्हणून सांगता. कितलें बरें काय सांगता पळय. आमची उतरां केन्नाय आसा पळय कितें म्हणटात कोणाक म्हणी मनाक दुखचे बरी या तांकां अशें म्हणी कोणा म्हळ्यार दुसऱ्यांक आमी केणूचे बरी, दुसऱ्यांक आमी साळोवचे बरी, दुसऱ्या मदीं कांय म्हणी झगडे करूंचे बरी, दुसऱ्यांक आमी कितें म्हळ्यार झगड्याक आमी प्रोत्साह करचे बरी. त्या प्रमाणे आमची उलोवणें जावंक नजो. पात्रांव जायते कडेन सांगलां न्ही उलयतले कशें उलयचें म्हळ्यार आयकतले आनीकय आयकमी म्हण घेवन तशें आमी उलोवंक जायची. त्याच प्रकार आमची उलोवणी तशी आसूंक जायची. कोणाली उलयतना आनीकय आयकची उलयतना आमकां बारीक खुशी जावंक जायची. बदलाक थोड्यांचे उतरां वरीत किरकीर जावन वता. वय मू एक दीस जाल्यार घुवन ताजे विशयांत हाचे विशयांत ते दाळा जाल्ले ह्या दाळा जाल्ले आनी कितें केदाळाचे पुरा काण घेवन वस्तून घेवन घुवन दिसा जाल्यार खाली 1 मार्काची क्वेश्चन तो 100 मार्काची जापी दिता. सगळे शिकवणूच दिला बरी जेजून सांगून ना की तुमचे उलोवणें जायची वय या न्हय म्हण घेवन सडीत कितें येता ते देंवसारांतल्यान येता म्हण घेवन. तशेंच आमचे उलोवण्याचेर कशें नाजूक आमी आसूंक जायची. कितलें आमी नियंत्रण कितलें आमी उणें उलयता पळय तितलें आमी देवाक आमी महिमा दिता. आनी एक कडेन बरयलां तुमी उपकारपणांतल्या हर एक उतरांचे लेख दिवंक पडटले म्हण घेवन जेजून सांगलें आसा. देखून आमची उलोवणी केन्नाय नाजूक आसूंक जायची. आमी अनुभव ते सांगता या हेर जातींच्या लोकांक सांगता मेळतना तांचे बरें आमचे उलोवणें जावचें न्ही. ती पॉजिटीव उलयतात मागीर आमी उलोवचें न्ही. तांणी डबल मिनींग उलयतात म्हणून आमी उलोवचें न्ही. बदलाक तातूंत आमी जागो खाली करचे तितलेंच आमकां ते बरें पळोवन वचूंक ना. आतां देखून सांगलें तांचे सांगता आमी मोगान रावूंक जायची. बदलाक कितें सांगता देवाचें अशें सांगता तांच्या रिती रिवाजीन जावं दी, तांच्या भावार्थान जावं दी, या तांच्या देवा सांगता जावं दी, या तांचे कितें एक दस्तूर आसा तांचे कितें देवळाक वयचें जावं दी, तांचे फेस्तां परबो जावं दी, तातूंत आमी मेतेर जावचें न्ही. हे आमी सारकें समजून घेवंक जायची. तांच्या भावार्थान आमी मेतेर ना. तांकां कितें कुमा करूंक आसा कुमा करेत, कितें बरेंपण करूंक आसा बरेंपणी करेत, कितें तांकां सांगता मोगान जिवंक आसा सगळें आमी करीत. मतलाक आमच्या उलोवण्या विशयान ते सांगलां कशें आमी उलोवणें आमी नाजूक रितीन दवरूंक जायची. तांचे मुखार आमच्या उलोवण्या वरीस तांकां ह्यो काले सायबा मागण्याक वचून अशें उलयता अशें बगूंक नजो. आमचें उलोवणें मीठ घालून रूस दिवच्या कितें आमी परतें आमी आयकोवया. तुमचें उलोवणें हां. मीठ घालून रूस दिल्ले बरी नाजूक जावं. नाजूक जावं दी म्हण घेवन मात्र न्ही आमची जिणी आक्षेपा विणा आसूंक जायची म्हण सांगता. पेद्रोचें पयलें पुस्तक अवसर 2:12 कितें सांगता. 1 Peter chapter 2:12 कितें सांगता. आमची जिणी कशी आसूंक जायची म्हण घेवन आमी आयकोवया. हेर जातीच्या मोदें हे जातीच्या मदें तुमची जिणी आक्षेपाविण जावं. आक्षेपा विण आसूंक जायची. कोणानी आमचेर बोट जोगचे बरी या आमी हेरांक उपद जावचे बरी आमकां हें कोणा सांगचे बरें आसूंक नजो. आक्षेपा विण आसूंक जायची. आमचें कितेंय सुखी तांणी दाखोवचे बरें आसूंक नजो. बरेंपण आमी करूनच वचायची. बदलाक आनीक कितें गे म्हळ्यार आमी बरेंपण करचें सांगचें न्ही. कितें बरेंपण करूंक आसा तें बरेंपण करचें सांगचें न्ही. बदलाक कोणाक आमी बरेंपण करता पळय तांचे आमी अपेक्षा धरूंक घेनाजो. आतां हांवें कोणा म्हणे बरेंपण केलें जाल्यार तेच बरेंपण तेणें म्हाका करी म्हण गेल्यार अपेक्षा धरूंक की आमी वचूंक नजो. कित्याक म्हळ्यार इंग्लिशान सांगता न्ही की एक्सपेक्टेशन हर्ट्स म्हण घेवन आमी अपेक्षा धरून येता आनी तो बरेंपण करूंक चुकता तेन्ना आमकां तें दुखता. तशें जावचें. त्या आमी सुरू आयकलें न्ही की मनशाचेर आमी विश्वास दवरचें म्हळ्यार तशेंच. जेजून केन्नाय बरेंपण करचें उणें करूं ना. फादर जेरी केन्नाय सांगता आसता आमचें बरेंपण आमी होगडोवचें नाका. कोणाय आमकां कश्ट दिला दूख दिला नश्ट केला कितेंय तें करून दी पूण आमचें बरेंपण आमी होगडोवचें नाका. देवसाराक तेच जायचें. आमचें थंय अशें बरेंपण होगडोवचे खातीरच तरी फुडें असले पुराय घडीत आमच्या जिवितान घडचें. आमी बरेंपण होगडयचें म्हणल्या खातीर. बदलाक आमी आमचें बरेंपण केदींच होगडोवचें न्ही. बदलाक कोणाक आमी बरेंपण करता जाल्यार पळय तांचे तान आमी केन्नाय एक्सपेक्टेशन धरून घेनाजो या अपेक्षा धरून घेनाजो ताणेंय म्हाका बरेंपण करीचें म्हण घेवन. कोणाक आमी बरेंपण करूंक आसा 100% बरेंपण करूंक जायची आनी प्रतिफळाचो अपेक्षा आमी सरेस्परा देवा ते मात्र आमी धरून घेवंक जायची. तो मात्र आमकां प्रतिफळ दिता. तशें आमकां आसूंक जायची. 100% बरेंपण करची बदलाक प्रतिफळाचो अपेक्षा देवा थंय मात्र आमी धरून घेवंक जायची. तुमची जिणी आक्षेपेण आसूंक जायची आनी तेन्ना कितें येता आमी मुखार आयकवया. अशें
तुमकां ती आतां खोटी म्हूण लेखून तुमचे विरोध उलयतीत जाल्यार सोमी येतलो त्या दिसा ती तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन देवाक महिमा दिवंक पावतली. पळय आमचे बरेपण आमी होगडूंक गिना जो म्हणून हांवें सांगले. आमचे बरे करणे पळोवन तांकां एक दीस सोम्याक ती महिमा दितले म्हणजे देवाचे तर सांगता. आतां जावंक पुरो आमी तांचे मगर खोटेस. आतां जेजूनी सांगले आसा म्हजो ताणें द्वेश केलो देखून तुमचो ताणें द्वेश करतले म्हणून पयलें सांगलें आसा. तांकां आतां आमी खोटीच जावन आसा, आमी तांकां नाका जालेच जावन आसा. पूण एक दीस येतले सोम्याचे दीस आमचे बरे करणे पळोवन घेवन हेंची जिणी सोम्या सारकीच आसली, हे देवाक मानवले म्हणून तेन्ना ती देवाक महिमा दितले म्हणून सांगता. तशेंच कशें आमी आनी कशें आसूंक जायची हेर जातींच्या मदें ह्या भावार्थान अस्कार आसलेले संगी आमी कशें आसूंक जायची ते बी सांगता. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 15 आनी ओळ 1 कितें सांगता. रोमन्स चॅप्टर 15 वर्स 1 कितें सांगता. भावार्थांत बळवंत असलेल्या आमी भावार्थांत बळवंत असलेले आमी भावार्थांत अस्कत असलेल्यांचे अवगुण सोसून वरी जाय. कोण भावार्थान अस्कत आसा पळय तांचे अवगुण आमी सोसून व्हरची. आमकां तांणी सोसून व्हरची न्ही. भावार्थान अस्कत असले न्ही, भावार्थान घट असले सोसून व्हरची न्ही. थोडे पडे तशें जाता. आमी भावार्थी जावन न्ही, आमी क्रिस्ताची जावन न्ही, आमी क्रिस्तांव जावन गी आनी कोण गी देवाक वळख नातलो आमकां सोसून व्हरचें बरी. तशें आसूंक नजो. तांणी आमकां सोसून व्हरचें बरी न्ही, बदल तांचे अवगुण तांचे कितें उणेपण आसा ते आमी सोसून घेवन व्हरचें म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. देखूनच आतां आमी पाटी वचून परतून आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवसर 1 आनी ओळ 1 तान 2 कितें सांगता. जो मनीस खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना, खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना, पातक्यांची वाट धरिना, पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगता बसना, अधर्म्या सांगता बसना. बगार सरीसपराच्या धर्मशास्त्रांत संतोसता आनी दीस रात ताचें धर्मशास्त्र नियाळता. तो बागी. आतां हे खोटे, ही पातकी, हे अधर्मी, देवाक वळखनातले, अनुभवार्थी या आनी कोणी हांगासर मागण्या केनातली तांचे ती न्ही म्हणून आमकां स्पश्ट आमी वळखूंक जायची. बदलाक हे खोटे कोण जावन आसात, ही पातकी कोण जावन आसा, हे अधर्मी कोण जावन आसा, हे बरेपणाचे विरोधी कोण जावन आसात ताचे विशयान आमी नियाळ करया. आमी आयकुया जाणवायचो बूक अवसर 2 आनी ओळ 10 आनी 12 कितें सांगता. बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 2 वर्स 10 to 12 कितें सांगता आमी आयकुया. प्रामाणीक दुबळ्या मनशाक आमी दग दिया, विधवीक आमी दया दाखोवची नाका, म्हाताऱ्याच्या उतरप्रायेच्या पिक्या केसांक मान दिवचो नाका. कोण पळया प्रामाणीक मनशाक दग दिता, दुबळ्या धाकट्यांक दग दिता, विधवेचो पक्ष घेना तांकां कश्ट दिता आनी उतरप्रायेच्या म्हाताऱ्यांक तांणी मान देनात. कोण देवाच्या उतरा विरोध आसात, प्रामाणीक मनशा विरोध आसात, नितीवंत मनशाचे विरोध आसात, बरेपणाचे कोण विरोधी आसात ती जावन आसा खोटी मनशां. हांच्यो सांगत आमकां नाका म्हणून सांगता. मात्र न्ही मुखार कितें सांगता आयकुया. आमचेंच बळ न्याय नितीचें प्रमाण जावन दी, कित्याक अस्कत कांय उपकाराक पडना. म्हणल्यार आमच्या पदवी, आमचो अधिकार आनी तांचो दळबर, तांचे बळाचे दुरुपयोग करचे. आमकां अधिकार आसा, आमकां पदवी आसा, आमी कितेंय करीत, कशेंय जियेत, हे जावन आसा ती खोटे मनशां. मात्र न्ही कोणाचे ते विरोधी जावन आसात. मुखार आमी आयकुया. प्रामाणीक मनशाक पास मांडुया. कोण पळय प्रामाणीक मनशाक पास मांडटात, तांकां तांचे जिणी कश्ट दितात, तांकां तांणी उपद्रयतात, ती जावन आसा खोटी मनशां. तेच प्रकार आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवसर 109 आनी ओळ 5 कितें सांगता. साम चॅप्टर 109 वर्स 5 कितें सांगता आमी आयकुया. हे खोटे मनशाक कोण जावन आसात ते आमी आयकुया. बऱ्या बदला वायटान, बऱ्या बदल्याक वायटान, मोगा बदला द्वेशान ते म्हाका फारीक करतात. बऱ्या बदल्याक वायटान, मोगा बदल्याक द्वेशान ते फारीक करतात. कितले आमी बरेपण केल्यार तांकां कांय फरकच पडना. बदलाक आमकां वायटच करूंक, आमकां द्वेशच करूंक पळयतात. देवाची भिरांत जावन दी, देवाची वळख जावन दी तांकां ना. केन्नाय बऱ्यापणाचे विरोधी ते जावन आसात. आतां आमी आयिल्ल्या वर आयकलें न्ही कितें सकट जावन आसा हांगा काश्मीरांत, पहलगामांत वयमू. आतां एक खोट्या करण्या वरवीं कितलेक झूज साहित्य आतां सुरू जाले वयमू. असले मनीस खोटेपणाचे विरोधी ते जावन आसात. आनी खोटेपण तांणी म्हळ्यार सुरूतान ताणें हाड आयला. ते जेजू सांगता न्ही की देंवसरीची पिळगी तुमी म्हूण घेवन, ही जावन आसा देंवसरीची पिळगी. तांचे सांगता आमकां कांयच सडराळ दवरूंची नाका, तांचे सांगता आमी बसूंचे नाका म्हूण घेवन. हे केन्नाय बरेपणाचे विरोधी जावन आसात, हे केन्नाय मोगाचे विरोधी जावन आसात. तांकां मोग, दया, दाक्षिण्य ह्या मनशापण कितेंच तांचे थंय येना. रेवलेशन चॅप्टर 13 वर्स 16 to 17 कितें सांगता.
उगडापणाचो बूक अवसर 13 आनी ओळ 16 ते 17 कितें सांगता आमी आयकुया. सोर मनशांनी म्हणजे ल्हाना वडांनी, ल्हानांनी तशें व्हडांनी, ग्रेस्तांनी ग्रेस्तांनी आणि दुर्बळ्यांनी, आनी दुर्बळ्यांनी, धन्यांनी आणि गुलामांनी धन्यानी, गुलामांनी आपल्या उजव्या हातार आपल्या उजव्या हातार वा कपालार वा कपालार एक गुर्त वा मोरगेशें तिणे बोळ केलें. ती गुर्त आनी ते मोरगेशे बोळ केले म्हणून आनी पोटच्या दिसा तशेंच जालें. ते गुर्त आसल्यान ताणें सोडून सोडले आनी गुर्त नासल्यान नास करून सोडले. आतां जावंक पारी ही गुर्त त्या दिसांनी येवची न्हय, बदलाक एक केवल एक सुरवात म्हणून दाखोवचे खातीरच ही एक घडीत जावन आसा पळया. आनी एक गुर्त पळयता दुसरो कोण न्ही, येत्त लोक जावन आसा इश्माएलची संतत. ती केन्नाय देवाचे विरोधी ते जावन आसा, इसाकाचे विरोधी ते जावन आसात. तुमकां कळीत आसा इश्माएल तो अब्रामचो पूत जाल्यार देवान बासयलो तो न्ही, बदलाक तो कुडी वरवीं जल्मलो जावन आसा. आनी अब्रामाक आनी हागाराक जल्मलो जावन आसा इश्माएल, तांची संतती जावन आसा. आनी ती केन्नाय बरेपणाची विरोधी जावन आसा, मोगाची ती विरोधी जावन आसा. आनी तेच लोक मुखल्या दिसांनी अशें गुर्त पुराण घेवन सगळ्या मनशा कुळाक एक भिरांकूळ आनी भयानक दीस हाडटले लोकी जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार इश्माएल केन्नाय इसाकाचो विरोधी जावन आसा. आमचो एकलो मॅनेजर आसलो, तो केन्नाय ताणें सांगचे आसले, क्रिस्तांवाचो मॅनेजर, तेणें केन्नाय सांगचे आसले इस्रायल आनी गाजा मध्ये झूज आनी जाता, ताणें सांगचे आसले ना फॅमिली प्रॉब्लम बिकम युनिवर्सल प्रॉब्लम म्हणून सांगचे आसले. फॅमिली प्रॉब्लम बिकम युनिवर्सल प्रॉब्लम. पयले बाबा मध्ये झगडे जाताले, आतां पळय एक झूज जाला पळय, सगळो संवसार 2 भाग जावन गेले. बऱ्यांचो एक आनी खोट्यांचो एक, आत्म्याचो एक आनी कुडीचो एक. कित्याक तो कुडी वर जल्मालो देखून तो कुडीच्या बोळानच तो जायते वन जावंक पळय आसा. आमी आयकुया कशें ताचे विशयांत सांव पावल वर्णन दिता आमी आयकुया. गलातकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 4 आनी ओळ 20 आनी 3 कितें सांगता. गॅलेशियन्स चॅप्टर 4 वर्स 23 कितें सांगता. हांगा सांव पावल बरें सांगता पळय, तो कुडीन जल्मलो कोण आनी आत्म्यान जल्मलो कोण म्हणून घेवन. गुलाम चेडवाचो पूत सैंबा प्रकार जल्मल्लो. सैंब प्रकार जल्मलो गुलाम चेडवाचो पूत म्हळ्यार हागाराचो पूत, तो जावन आसा इश्माएल. मुखार स्वतंत्र स्त्रीचो पूत देवाचे बसवणेचो फळ जावन जल्मल्लो. इसाक देवाच्या बसाणे वरवीं जल्मलो, तो कुडीच्या सैंबा वरवीं जल्मलो न्ही. आनी अब्रामाकी भुरगे करचे सकती थंय नातले आनी देवाच्या बसाणे वरवीं तो जल्मलो जावन आसा. आमी हाचे पयलीं आयकलां न्ही की जो हांगा मागीर पाटय जुवांचो वांजेला अवसर 1 आनी ओळ 13 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 13 कितें सांगता. ती जल्मली न्हय रक्तामासा वरवीं, रक्तामासा वरवीं वा कुडीचे सैंबीक वडणे वरवीं, वा मनशाच्या कुशे वरवीं, ह्या मनशाच्या कुशे वरवीं, बगार देवा वरवीं. देवा वरवीं. आनी देवा वरवीं जल्माचें म्हण घेवन आमी आयकले पुनर्जल्म म्हळ्यार कितें म्हण घेवन, पवित्र जल्म म्हळ्यार कितें म्हण घेवन. आनी कोण देवा वरवीं जल्मतात ती मात्र बचाव जावंक शकतात. आनी कोण कुडीच्या बळान जल्मतात आनी कुडीच्या बळानच जियेतात ती अशेंच इश्माएल सांगता रावून घेवन ती मागीर खोटेपणाचे विरोधी जाताले, बऱ्यांचो विरोधी आनी मोगाचो विरोधी ते जाताले. आनी मात्र न्ही तो इश्माएल सुरूत आनी इसाकाचो तो विरोधीच तो जावन आसा. तातूंत आमी आयकुया गलातकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 4 आनी ओळ 29 कितें सांगता. गॅलेशियन्स चॅप्टर 4 वर्स 29 कितें सांगता आमी आयकुया. तरी पण जशें तवळ सैंबा प्रमाणे जल्मल्लो पूत म्हळ्यार इश्माएल आत्म्या प्रमाणे जल्मल्ल्या पुताक दग दितालो, इसाकाक दग दितालो, तशें आतांय घडता. आतां एक घडते आसा पळय. आतां बी तेच जावन आसा. कोण कुडी प्रकार जल्मलो पळय तो आत्म्या प्रकार जल्मल्याक तो दगदून आसा, कश्ट नासा आनी तांकां नाश करनासा. जेजून केदिंगच सांगूंक ना तलवार उखली, ह्या तलवारेन तुमी झुजा म्हणून जेजून केदिंगच सांगूंक ना. तलवार पोत्यान घालूंक सांगले. आज तलवार उखली ती आसात आनी जायते पळय ते वेपन्स हाडून घेवन मनशाक नाश करून उडोवन आसात, मनशाक दगदून आसात. तांचोच कितें की धर्म घे, तांचोच कितें की हे हाडचे खातीरच, मेजॉरिटी हाडचे खातीरच. आनी तो जावन आसा खोटेपणाचो विरोधी, बरेपणाचो विरोधी, मोगाचो विरोधी. तेडा आमी आयकले हे जावन आसा खोटे मनीस आनी पातकी मनीस आनी अधर्मी मनीस. मात्र न्ही आनी कोण जावन आसा पातकी मनीस ते आमी आयकुया. किर्तनाचो बूक अवसर 140 आनी ओळ 2 ते 3 कितें सांगता. कीर्तन चॅप्टर 140 साम चॅप्टर 140 वर्स 2 to 3 कितें सांगता. आपल्या काळजांत वायट करूंक ते येवजितात, दिसान दीस झुजां ते साळयतात. दिसान दीस झुजां ते साळयतात, आपल्या काळजांत वायट ते येवजितात म्हण घेवन. आपल्या काळजांत वायटच ते भरून आसा. तांच्या काळजांत केदिंगच वायट करचे विशयांत, झुजचे विशयांत, नाश करचे विशयांत, कोणाक म्हणी सकला घालचे विशयांत, द्वेश करचे विशयांत असलेच चिंतना.
आनी जेजून ते बऱ्या रुखाचो हो पर्यंत बरें सांगला बरो रूख केन्नाय बरो फळ दिता आनी वायटाचो रूख केन्नाय वायटाचोच फळ दिता म्हणून कशें एक दोन पक्ष जाले पळय एक बरो रूख वायटाचो रूख पाड रूख म्हणून मात्र न्ही जेजून तातून सांगला माते वसो वांजेल अवसर 12 आनी ओळ 35 कितें सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 12 वर्स 35 कितें सांगता 30 आनी 5 बरो मनीस आपल्या बऱ्या भंडारांतल्यो आपल्या बऱ्या भंडारांतलो बऱ्यो वस्तू भायर काडता बऱ्या वस्तूच भायर काडता आणि खोटो मनीस आपल्या खोट्या भंडारांतल्यो खोट्यो वस्तू भायर काडता खोटे वस्तू भायर काडता कित्याक म्हळ्यार तांच्या काळजान खोटेपणच बरोवन आसा वायटच बरोवन आसा हेरांक नाश करचे विशयांत हेरांचे समाधान पाड करचे विशयांत हेरांक लुकसाण हाडचे विशयांत हेच तांचे बरोवन आसात हे केन्नाय बरेपणाचे विरोधी जावन आसा आनी मोगाचे विरोधी जावन आसा मात न्ही आतां असले मनीस आसात देखून खोटे मनीस आसात पातकी आसा देखून अधर्मी आसा देखून हांच्या विशयांत आमी उसांबळ जायना जो म्हणून देवाची तर सांगता किर्तनाचो बूक अवस 27 आनी ओळ 1 कितें सांगता साम चॅप्टर 37 वर्स 1 कितें सांग 1 to 2 कितें सांगता किर्तनाचो बूक अवसर 30 आनी 7 आनी ओळ 1 to 2 कितें सांगता खोट्या मनशा विशीं उसांबळ जायनाका खोट्या मनशा विशीं उसांबळ जायनाका वायट करतल्यांचो मोसर करनाका कित्याक करडा बरी ते सुकतले पाचवेतणा बरी भावतले करडा बरी ते सुकून वयतले पाचवेतणा बरी ते भावून वयतले तांकां नाश केन्ना जावंकूच आसा बदलाक तांच्या विशयान चिंतून घेवन तांचे विरोध झुजोवन घेवन आमी पाता करिना जो आमी उसांबळ जायना जो म्हणून देवाची तर सांगता तांचे बरी आमी जावंक नजो आमी तांच्या विशयान झुजोवंक या तांच्या विशयान उलोवन वचून घेवन तांचे बरी आमी जावंक नजो देखून खोट्या मनशा विशयान कितें उसांबळ जायनाका म्हणून सांगता मात न्ही 7वी ओळ कितें सांगता तातून 37 वर्स 7 कितें सांगता आमी आयकुया सरेस्परा मुखार शांत राव सरेस्पर मुखार शांत राव आनी ताचेर भरवसो दवर कोण एकलो आपले वाटेन सुख संपत्ती जोडता म्हण आपल्या वायट येवजण्यांनी तो मनीस सुफळ जाता म्हण तूं सांबळ जायनाका तूं सांबळ जायनाका सरेस्पर मुखार तूं शांत राव तूं पाता करूंक वचनाका ह्या खोट्या मनशा विशयान तूं सांबळ जायनाका आनी तो ग्रेस जाता तो अन्याय करून वयर येता तो चोरी करून वयर येता तो ग्रेस जाता म्हणून तूं सांबळ जायनाका तूं ताच्या विशयान उलोवंक तूं पाता करिनाका म्हूण सांगता कित्याक म्हळ्यार असले मनशा खातीर देवान ग्रेस्त जावंक सोडला तांकां कशें म्हळ्यार तांकां ते नाश करचे खातीरच ते आमी आयकूंक मेळटा हांगासर मागीर पाटी येया जाकोबाचें पत्र अवसर 5 आनी ओळ 5 कितें सांगता जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 5 कितें सांगता हांगा मागीर पाटी येया जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 5 कितें सांगता तांकां कित्याक ग्रेस्त जावंक दिला कित्याक तांकां वयर येवंक देवान सोडला हांगासर आमकां आयकूंक मेळटा आमी आयकुया संवसारी तुमी गम्मतान आनी कुशालायन जियेल्यात आनी तुमची काळजां मांसाक कातरच्या पुष्टी फाड्यां बरी सरबेन वाडोवन संहाराच्या दिसाक आयती केल्यांत संहाराच्या दिसाक तुमकां आयती केला म्हणटा ग्रेस्त कोण अन्यायान हे ग्रेस काय ताणें पुंजोवन दवरला तांकां कोण पळय अन्यायाच्या वाटेन ग्रेस्त जाल्यात खोटेपणा धरून ग्रेस्त जाल्यात तांकां संहार करचे खातीर तांकां कशें पळय आतां बोकऱ्याक मारचे पयले ताका पयले बरें खाण दिनात गी तशें तांकां बरें ग्रेस काय दिवन घेवन हांकां बरें कन्न जिवंक सोडला देवान तांकां नाश करून उडोवचे खातीर ग्रेस मनीस आनी लाजराचे वापर आमी आयकले वयमू कशें तो ग्रेस मनीस निमाण पर्यंत गम्मतन पार्ट्यो करून घेवन दाबाजो करून घेवन जियेतलो वयमू सदां म्हणल्यार बरी मजा करून घेवन तो आसलो ताका कांय कश्ट येवंक ना दूख येवंक ना कांय ना बरें गम्मतन तो आसलो तशें म्हणून ताका देवाचो आशिर्वाद आसलो म्हणून न्ही ना ताका मागीर आतां तूं एन्जॉय कर ह्या संवसारांत तूं गमत मार कित्याक थंय तुका वळोवन आसा म्हणून देवाक कळीत आसलें पूण लाजराक तशें न्ही हांगा तूं कश्ट काडो म्हण ना बदलाक तुका त्या सस्नीक जिवितांत तुका सूख आसतलें म्हणून देवाक तें बी कळीत आसलें देखून तो अन्यायाच्या वाटेन सूख संपत्ती जोडता म्हणून तो वयर येता म्हणून तो ग्रेस जाता म्हणून ताका पळोवन घेना आमी मोसर करूंक नजो आमी उसंबळ जायना जो म्हणून देवाची तर सांगता थंयत आतां मुखार वचून पाटी वचून मुखार आमी आयकुया तुजो राग सांड तुजो राग सांड क्रोध पयस कर उसांबळ जायनाका तूं उसंबळ जायनाका जाशी तर फकत वायट करूंक पावतलोय तूं उसंबळ जायशिर फकत तूं वायट करूंक पावतलें आतां ताका आनी तुका न्ही काही फरक आसचे ना मागीर देवान तुका सांडयचें पडटा या तुका सोंड सोडचें पडटा आमी जर तर आमी तांकां पळोवन घेवन आमी वायट करता जाल्यार तातूंतच 8वी तान 10वी ओळ पर्यंत आमी आयकुया कित्याक खोट्या मनशाचो नाश जातलो पूण सरेस्पराचेर भरवसो दवरतात ते देशाचे वारीसदार जातले 10वी ओळ थोडोच वेळ आनी नश्टे मनीस नांस जातले ते आसले त्या जाग्यार तूं तांकां सोदशी जाल्यार
ते तुका थंय मेळचे नात. पळया आनी थोडोसो वेळ आसा म्हूण सांगता देवाचें उतर. आनी नश्ट मनशाचे नाशच जातले. तुमकां कोणान नश्ट केला, तुमकां कोणान कश्ट दिला, दग दिला, तांचे नाश जातले. तांकां तूं सोडची जाल्यार ते तुमकां पळोवंक मेळचें ना म्हणटा देवाचें उतर. ते तुका नश्ट केल्ले जावन तुका वायट केल्ले खंय आसात म्हणून तूं सोदून गेला आसा ती तुमकां पळोवंक की तुमकां मेळचें ना. त्या प्रमाणे तांचे नाश जावन वयतले म्हणून. आनी देवान तांकां नितीवंताक जावन दी तळा आमी आयकलें न्ही की एक कोण खोटे मनीस कोण जावन आसा, केदाळे प्रामाणीक मनशाचे विरोधी ते जावन आसात, ह्या नितीन मनशाक विरोधी ते जावन आसात, ते जावन आसा खोटे मनीस. आतां खोटे मनशात मान घेवन पडल्यार आपल्याक देवाक काही फरक पडना, या कोणाक फरक पडना. दोगी जाणां खोटे आमी आयकतात न्ही की ते गँग वॉर म्हूण घेवन तातूंत काय कोणा म्हण लुकसाण आसा की बदलाक फुलीस संतोष पावतात हो आमचें काम उरलें म्हणून. कित्याक हांगा मेल्यारय एक नश्ट मनीस मेलो, इशीन मेल्यारय एक खोटो मनीस मेलो, तांकां कांय फरक पडना. ते मान घेतला ते पोर जालें न्ही की 2-3 म्हयने पयले तशें गँग वॉर जालो, तांकां कांय फरक पडना. पूण जेन्ना ह्यो खोटो मनीस प्रामाणीक मनशाचे खबरेक येता या नितीवन मनशाचे खबरेक येता, देव तळा अशेंच नाश कांय उडयतलो. तुमी तांकां सोदची जाल्यार मेळचें ना म्हणून. आतां जे जिवे दाखलो म्हज्या ऑफिसान जाल्ले हांव तुमकां सांगता. थोड्या म्हयन्या पयले, एक 6 म्हयने पयले आमचे लिडरशीप इल्ले बदलले, चेंज जाले. आमची पयलींची मॅनेजर दुसऱ्या टिमाक गेली आनी एकली मॅनेजर न्ही ती टीम लिडर ती आमच्या टिमाक येयली आमकां हँडल करूंक. आनी येयले सुरवेतानूच तिजी एक अधिकार तिका भयंकर हंकार तिका. आनी आमकां पळयल्यार तिका पयलीं ताणें जायनातले. पयले बी तिका आमचेर इल्ले मोसर आसले. कित्याक आमचेर मोसर आसले म्हळ्यार आमच्या टिमान एकलो चेडो आसलो हांगासर उद्या वर्स तो येयलो आमकां पयलीं ताणें तो येयलो द्वेश करतालो. आनी ही दोगी जाणां एकच जातीचे ब्राह्मणचे दोगी जाणां. आतां एकच कास्ट म्हणटा तांचे मध्ये आसता न्ही की तूं एक म्हजो धर्म असो हांवूय तुजो धर्म असो म्हणून घेन इल्ले काय म्हणटात ते पार्शियलिटी करचें म्हणटात पळय, फेवरिजम करचें म्हणटा पळय तशें. ताका असो ह्यो आमकां द्वेशीतालो देखून ती आमकां द्वेशीताली. हाका आमकां पळयल्यार जायनातलें देखून ताकाय आमकां पळयल्यार जायनातलें देखून असो. केन्ना ही मॅनेजर ही टीम लिडर येयली पळय आमच्या टिमांत, हाका एक ना मन शिंगा फुटला बरी जालें. हाका गंमत म्हळ्यार केदाळे ऑफिसाक येत, कितेंय करीत, केदाळे उठून वचत, जाय इल्लें बरी. आनी ह्यो ताका कांय काम करचे प्रकार कांय गरज नासलो. मस्त ग्रेस्त मनीस हांवें मस्त आपले सांगलें आसा न्ही की अमीर बाप की बिगडे औलाद म्हणून घेवन तशें तांकां ग्रेस्त मनशांच्या भुरग्यांक अशेंत पुरा दुसऱ्यांक उपद्र दिवचे, दुसऱ्यांचे मोसर करचे, दुसऱ्यांचे पांय ओडचे. आनी केन्नाय पळयल्यार वेगळी तो लॉकआउट जायनातलो. आमी लॉकआउट जावन गेल्यारय तो ऑफिसांत रावचे आसले. आनी ऑफिसान रावन घेवन आमच्या विशयान कितें म्हणजे खबऱ्यो करचे, आमच्या विशयान वायट सांगचे, आमचे कितें सुखी आयला ते सोदून करचे, हे परत तो करनासलो. मस्त टेन्शन दिवनासलो. ताजे निमती ही टीम लिडर्स आसाय ती दोगी जाण रावन घेवन आमकां मस्त कश्ट नासले. आनी हे कितले एक म्हाका मागीर मस्त किरकीर जावन गेले. हांवें थोड्या फावटी चिंतले आसले वचून घेवन मॅनेजराक वचून कंप्लेंट करचे, SM आसता न्ही की सिनियर मॅनेजर ताका कंप्लेंट करचे म्हण चिंतले. मागीर आमी ब्रदर एंड्रू केन्नाय सांगता न्ही की आमी बरें करूंक वेगळी जावचें, वायट करूंक इल्लें घाळाय करचें म्हणून. देखून कित्याक बेश्टे कितें एस्कलेशन करचें या कोणाचे म्हणी कंप्लेंट सांगचे म्हणून हांव इल्ले पाटी करते रावलो. मागीर मस्त किरकीर जाल्ल्या उपरांत एक दीस केदाळ गे म्हळ्यार गूड फ्रायडेचे एक हप्ते पयले, गूड फ्रायडे पोर जालें न्ही की ताचे एक हप्ते पयले ब्रेस्तार दीस हांव घरा गेलो. मस्त पुरासण जावन आसलें म्हाका आनी ऑफिसाची किरकीर जावन आसलें. जेजू लेगीत दिमेर पडलो आनी सांगलें जेजू म्हाका ऑफिसाक वचोंकूच मन येतना, तितलें म्हाका ती किरकिरी करनासा, तितलें म्हाका उपद्र दिवन आसा, तुंच पळय म्हणून हांवें जेजू लेगीत मागलें इतलेंच. कित्याक म्हणून तुंच म्हाका दाखय, म्हाका ऑफिसाक वचोंकूच मन येतना. हर एक दीस म्हणल्यार बरी हेजी मिटींग खंय तेजी कितें म्हणे आमकां आमची कितें सुखी दाखोवन दिवचे या आमकां कितें म्हणे खेळचे अशा प्रकार ते आसा. तुंच आमकां वाट दाखय म्हणून हांवें जेजू लेगीत ब्रेस्तार दीस मागलें. तेजे दुसरे शुक्रार दीस आमी काम करनासा अचानक म्हणल्यार बरी तो आनी एकलो चेडो आसा म्हूण सांगलें न्ही की उद्या वर्सो ताका मॅनेजरान आपोवन व्हेले सिनियर मॅनेजरान, डेप्युटी मॅनेजरान आपोवन व्हरून घेवन सुमार 2 की 3 घंटे वरेक ती मिटींग चल्ले. काल म्हणून आमकां खबर ना, सुमार 3 घंटे वरेक तांची मिटींग चलते रावले. ह्यो खंय गेला म्हणून आमी चिंते आसात कित्याक म्हळ्यार काम आमचें पेंडींग आसा न्ही. मागीर इल्ल्या वेळांनी ती टीम लिडर येयली, हेजे बॅग घेतले आनी भायर गेली. काल येता आमकां कांय खबर ना. मागीर शुक्रार जालें, सोमारा दीस आमकां खबर मेळ्ळें की ताका कामांतल्यान काण घाला म्हणून, टर्मिनेट जाला म्हणून. तो उद्या वर्सो चेडो कितें काल जाल्यार कांय खबर ना. ताका एकच दिसांनी ताजे सर्टिफिकेटी ताका दिवना, टर्मिनेशन डायरेक्ट.
ताका ब्लॅक लिस्टार घालचेर असले म्हण खबर मेळ्ळें पूण ताका इल्लीशी दया दाखयले ब्लॅक लिस्टार घालचें नाका पूण ताका खंयसर ताका काम मेळना सीदा टर्मिनेशन केलें काल केला कितें केलां कोणाकी खबर ना एकच दिसांनी ताका धांवडयलें हांवें चिंतलें एक कांटो गेलो म्हण चिंतलें म्हाका कांय फरक पडून कित्याक म्हळ्यार ताजे उपद्र करतले आसून कितें फायदो न्ही गी आमकां समाधानान काम करूंक दिनात केन्नाय झगडे करूंचे या उपद्र दिवचे या कितें म्हण करून घेवन दोगां मदीं झगडे करेशे करचे केन्नाय बरें टेंशन कामाचें भर एक कडेन आनी ताच्या वयल्यान हे ऑफिसाचे पॉलिटिक्स पळय येयला कशें जाता न्ही गी देखून वचून तशें म्हण चिंतलें ताळा आमी आयकलें न्ही की तांकां स्वच्छ जाल्यार तो मेळचें ना म्हणून आतां खंय गेल्यार खबरच ना ताका ताजे बेस्ट फ्रेंड्स जे कॉल करता तो फोनच पिक करिना कितें जालां काल जाल्यार कळीत ना टीम लिडराक की जाल्यार ना ताणें फॅमिली रिजन दिवन तो गेलो म्हण सांगता निजागी ताका टर्मिनेशन केलें म्हणून आमकां खबर मेळ्ळें तें जालें सोमार दिसा अशें खबर मेळ्ळें मागीर ब्रेस्तारा दीस म्हळ्यार हांगा निमाणो ब्रेस्तार त्या दिसा हांव त्याला घरा काम करनासलो त्या वेळार आमकां एक मिटींग जालें अशें ऑनलायन मिटींग जालें तातूंत थोडे लिडरशीप चेंजीस जाले आमकां कळीत नासलें पूण अचानक म्हणल्यार बरी आमकां ती उपद दिवन आसली पळय टीम लिडर ती दुसऱ्या टिमाक मूव जाली दुसरेच टिमाक ती आमचे तान गेली ओ बी गेलो दोनूय कांटे आमचे तान देवान काणूच सोडली आतां ते कसो हे उतर आयकतना म्हाका उडास येता तूं तांकां सोरशी जाल्यार ते मेळचे नात म्हण घेवन तशें देव तांचो नाश करून उडयतलो नश्ट मनशांचो तुमकां नश्ट केल्ल्यांचो कोण पळय तुमी प्रामाणीक तशें म्हणून घेना आमी प्रामाणीक जायची आमी नितीन जियेची आमचें केन्ना हें आसा पळय आमचें थंय कितें म्हणजे उणेंपण आसा पळय देखूनच आमी सुरू सांगलें आमी हेरांक उपद्र जावचें न्ही आमचे जिणे आक्षेपविणे आसूंक जाय दुसऱ्यान येवन घेवन आमकां बोट जगचें बरी या आमी अन्यायाचें काम करता तो करता म्हणून आमी करचें न्ही तूं अशें करता न्ही गे हांवूय करता आतां तो चेडो मस्तुपटी अशें परा म्हळ्यार इजी अशें कामां परा सोन परा तो काम करतलो हांवें मस्तुपटी पळयला हांवें कंप्लेंटी दिला अशें अशें करते आसा सारकें न्ही म्हणून सांगलें बी आसा पूण कांय एक्शन घेनातलें त्या सांगतना एक्शन घेनातलें आतां तो करता म्हणजे म्हाकाय अधिकार आसले पूण हांव करिनातलो तो करता म्हणून हांव करिनातलो केल्ले जाल्यार म्हाका मोस्टली म्हाकाय काण उडयतलें आसलें बरो तो करता म्हणून हांवें केल्यार आसा पळय म्हाका बी मागीर कामांतल्यान काण उडयतलें देखून ते खोटें म्हणून घेना आमी खोटें जावचें न्ही ते करता म्हणून आमी करचें न्ही बदलाक आमी प्रामाणीक जावंक जायची आमी नितीन जिवंक जायची आमी न्याय नितीन जिवंक जायची आमची जिणी आक्षेपे विणे आसूंक जायची म्हणून घेवन देवाची ते सांगता परत आमी आयकुया थोडोच वेळ आनी नश्टे मनीस नांस जातले ते आसले त्या जाग्यार तूं तांकां सोदशी जाल्यार ते तुका थंय मेळचे ना मेळचे ना ही पळय घडीत जाल्ला उपरांत आमच्या ऑफिसांत एक चेडो आसले तेणें मागीर दुसरे येवन म्हाका सांगलें क्रिस्तांवचे चेडो ते सांगले सडन पुरो जावन गेले न्ही गी म्हूण सांगलें ताणें पळय आमी सुरूत न्ही आमकां कितले कश्ट मेळ्ळे कितले आमकां सलवणी मेळ्ळे आमचे उतर आयकतले कोणी नातले आमी कितें एक प्रपोजल दिल्यार या सजेशन दिल्यार आमकां कोणी आयकनातले बदलाक तेणी कितें सांगल्यार वेगळी वेगळी आयकतले ताणें सांगलां बरीच करतले ते आमचे टीम लिडर जावन दी आनी कोण मॅनेजर जावन दी तांचे बॉसांत आसले ताणें सांगलां बरीच पुरा करतले आमकां केन्नाय विक्ट्री मेळूना तांकां हर एक हंतांनी म्हणल्यार बरी विक्ट्री मेळ्ळे पूण एकच दीस कशें देवान बदलून सोडलें न्ही की म्हणून ते एक चेडो येवन म्हाका सांगूंक लागले हांवें वय म्हणून चिंतलें पळय आमकां हर एक घडी म्हणल्यार बरी सलवणी पूण एक दीस जैत कोणाचें मुखली वळ कितें सांगता आमी आयकुया तर 11वी वळ पूण खालते मनीस देशाचे वारीसदार जातले देशाचे वारीसदार जातले आनी पुर्ते शांतीन सुख संतोष भोगतले पळय आमकां सगळे 2 वर्सां आमकां कश्ट नासले पूण आमी आनी कितें कंपनीन आसा इतले कश्ट काडले रे आपले आनी कितें कंपनीन येतात आमी आसा पूण ते पळय केन्नाय अशें पळय गोलमाल करचे फोर्जरी करचे उपद्र दिवचे तेणी हर एक हंतांनी जिखून येयले तांकां जायते बरेपण जाले पूण एकच दीस तांकां कामांतूनच काण घाले हे देवाची नीत जावन आसा देखून आमी बरेपण होगडूंक नजो म्हणलें त्याच कारणा खातीरच मात्र 12वी वळ कितें सांगता खोटो मनीस नितीवन मनशा विरोध मांडणी करता आनी ताचे विरोध आपले दांत किर्लिता खोट्या मनशाचे कामच हे जावन आसा नितीवन मनशाचे विरोध मांडणी करचे तांचे मोसर करचे तांकां लागाड करून पळोवचे कित्याक म्हळ्यार नितीवन मनीस तो शांती समाधानान जिवन आसा आनी कुटुंब सांगता एकवटांत आसा देवाच्या एकवटांत आसा ताचे झुजूच केन्ना नितीवन मनशा विरोध त्या हांवें सांगलें न्ही की तो खोटो मनीस आनी एकल्या खोट्या विरोध तो वेता जाल्यार देव ओगो रावता कांय करिना पूण जेन्ना तो खोटे मनीस नितीवनाच्या खबऱ्याक येतात या प्रामाणीक मनशाच्या खबऱ्याक येतात त्या देव ओगो रावना ती मांडणी करतना देव कितें हांसता म्हूण सांगता मुखार आमी आयकुया पूण सरेस्पर ताका पळोवन हांसता सरेस्पर ताका पळोवन हांसता कित्याक ताचे दीस पावले म्हूण सरेस्पर जाणा देवा कळीत आसा ताचे दीस लागीं पावले कित्याक म्हळ्यार तुवें आतां म्हज्या भुरग्यांचे तुवें हात लायले आतां तुका हांव सोडिना येदोळ पर्यंत तांचे खबरेक वचून तूं जिवन आसलें आतां तूं म्हज्या भुरग्यांच्या खबरेक तुवें हात घाले न्ही आतां हांव तुका सोडिना
देव तेत्त पळोवन हांसता, तुजे दीस आतां लागीं पावले. कित्याक म्हळ्यार देवाची भुरगीं ताची दोळ्यांची आस दी म्हणून सांगता. आमी आयकूया मागीर हांगा पाटया झकारियाचो बूक अवसर 2:12 कितें सांगता. झकारिया चॅप्टर 2:12 कितें सांगता. कित्याक दळबराचो सरेस्पर ताचेच महिमेन म्हाका धाडिल्लो. तुमकां लुटलेल्या राष्ट्रा विशीं अशें म्हणटा, जो तुमकां आपडता तो म्हज्या दोळ्यांची बावली आपडता. जो कोण तुका आपडटा, तुमकां आपडटा, तो म्हज्या दोळ्याची बावली आपडटा. कित्याक आमी जावन आसा देवाचे दोळ्यांचे आसदी जावन आसात. देखून जेजूनी सांगले, सावला सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय, तूं म्हाका कित्याक दग दिताय म्हणून. सावले चिंतून लागलो, जेजूक हांवें केन्ना दग दिला, जेजूक रोमाच्या शिपायान न्ही दग दिला, हांव खंय जेजूक दग दिती आसा. तो मस्तक, आमी ताच्या कुडीचे सांदे, तो पवित्र सभेचो मस्तक जावन आसा, आमी ताच्या कुडीचे सांदे. आनी सांद्याक कोणी कश्ट दिता जाल्यार, दग दितात जाल्यार, उपद दितात जाल्यार मस्तकाक कळी जाता की जायना न्ही गे. आमच्या हाताक ह्या पांयाक कितें जाल्यार आमच्या माथ्याक कळटा, वय मू आमच्या मनाक कळटा. त्याच प्रकार तो मस्तक जावन आसा. ताच्या कुडीच्या सांद्याक कोणी उपद दितात जाल्यार तेन्ना जेजो केन्नाय ओगो रावना. तो खंडी जावन तो कितें म्हणटात, तो तांचे विरोध तो हांसता आनी तांकां तो न्हीद करून दिता आनी तांकां तो नाश करून उडयता म्हणून सांगता. आतां पाटी वचून 14वी ओळ आमी आयकुया. खोटे मनीस आपली तलवार भायर काडटात, आपली दोणवां ते बागयतात, दुबळ्यांक आनी गरजेवंताक शेवटूंक आनी प्रामाणीक मनशाचो जीव काडूंक ते सोदतात. पळय तांचे टार्गेटच पळय, गरजेवंत, दुबळी, धाकटी, विधवी आनी कोण अनाथ कोण परा ते आमी आयकता न्ही गी. हांगा मागीर पाटया रेवलेशन चॅप्टर 12:17 कितें सांगता. उगडापणाचो बूक अवसर 12:17 कितें सांगता. हांगचो उद्देश कितें जावन आसा, हांचो विरोधी कोण जावन आसा आमी आयकुया. हें पळयोन स्त्रियेचेर रागान पेटलेलो महासरप तिच्या हेर भुरग्यां बाळांचेर, तिच्या हेर भुरग्या बाळांचेर, म्हणजे देवाचे उपदेश पाळटल्यांचेर, कोण देवाचे उपदेश पाळटा तांचेर आनी जेजूक साक्ष दितल्यांचेर झुजूंक भायर सरलो. झुजूंक भायर सरले. तांचे केन्नाय लक्ष कितें जावन आसा, उद्देश कितें जावन आसा, ह्या प्रामाणीक मनशांक, ह्या जेजूचे उपदेश पाळटल्यांक, ह्या देवाक मानून सोदतल्यांक नाश करून उडोवचे. केन्नाय ताजें लक्ष तें जावन आसा. तें आमी आयकलें, खोटो मनीस आपले तलवार भायर काडटा आनी दोणू बागयता आनी पूण तांची तलवार तांच्याच काळजांत रमतली. मागीर तांची दोणवां मोडून कुडके जातली. कुडके जातले. आमी जायते फावटी आयकलां न्ही की कोण दुसऱ्यांक फोंड कोणता तेच फोंडान तोच पडटा म्हणून. कोण दुसऱ्यांक तलवार काडटा तांकां तिस्त तलवार तांच्या काळजांत रोमतले म्हणून. देव तांकां तांतूनच तांकां तो शिक्षा लायता. तांकां देव तांकां सोड दिना. देखूनच आनी नितीन मनशां आसा पळय, केन्ना आमचे बरेपण आमी होगडोवचे न्ही. बदलाक आमचे कडेन लागीं थोडे तेंस जाल्यार ते हेरां परस जायते म्हूण सांगता 16वी ओळ. नितीवन मनशा कडेन आसा तें थोडें, खोट्या मनशाचे सगळे ग्रेस्त काय प्रास भरें. आमचे लेगीत थोडे आसा जाल्यार कितें आसा, देव आमचे पक्षांत आसा गी ना. वय जेजू आमची आस्त जाला गी ना, तितले पुरो. जेजू आमकां आसा न्ही गे तितले पुरो. तांचे लेगीत ग्रेस काय आसूंक पुरो, घोडे आसूंक पुरो, रातां आसूंक पुरो. आमी आयकतात न्ही गे किर्तनाचो आनीक बुकांत आमी आयकलां न्ही गे. ती रातां वरी बळवंत, घोड्या वरी बळवंत, दुडू वरी बळवंत, पूण आमी सरस्पराच्या नांवा वरी बळवंत म्हण घेवन आमचे लेगीत थोडेच आसा. पूण जेजू आमचे लेगीत आसा गी ना, तितले आसल्यार पुरो. भावार्थ आमकां आसल्यार पुरो. तांचे लेगीत जायते आसा, तांचे लेगीत अधिकार आसा, पदवी आसा, गव्हर्मेंट आसा, कितें आसूं दी. तांचो सामको आदल्या हप्त्यान सांगलें न्ही की आमी हेल्पा जाल्यार आसूं की पुरो. पूण तांचे प्रास चड आमचे लेगीत आसा म्हणून पोर इलेक्शन सांगलें आमी आयकलें वय मू. तांचे प्रास चड आमचे लेगीत आसा तें तांकां कळीत ना, कित्याक ते दोळ्याक दिसना. देखूनच आतां खोट्या विशयांत, अधर्मी विशयांत, पातक्या विशयांत आमी आयकलें. देखूनच बऱ्याचो आनी वायटांचो एक झूज सुरू जावन आमी आयकूनच येयला. देखून एका एक बरें एक लक्ती जावनचें एक दाखलो आमी आयकुया की ते खोटे मनीस बऱ्यांचो कशें मांडणी करतात, कशें शिंत्र खातात, देव तांच्या कशें आदाराक येता ह्या विशयांत आमी इल्लें नियाळ करया. उत्पत्तीचो बूक अवसर 30:7 आनी ओळ 4 कितें सांगता. जेनेसीस चॅप्टर 37 वर्स 4 कितें सांगता. हांगासर जुजे विशयांत आमी इल्लें नियाळ करया. कशें पळय जुजेचे विरोध ताजे भाव ताका विरोध करतले, कित्याक विरोध करतले आनी देव ताच्या पक्षान कशें झुजतलो तें आमी आयकुया. जेनेसीस चॅप्टर 37 वर्स 4 कितें सांगता. आपलो बापोय आपल्या हेरां पुताचो केल्ले प्रास जुजेचो चड मोग करतलो. तें ताच्या भावांनी पळयलें. देखून
ताणी ताका इतलो द्वेशिलो की ताचे कडेन एक बरें उतर लेगून ते उलयनातले. पळय हांगा तेजो भाव जुजेक द्वेश करनासता ताचे मोसर करनासा. कित्याक म्हळ्यार ताजो बापय तांचे परस चड जुजेचो मोग करता म्हणून. आनी तो जुजेचें कितें म्हणून सूख आसा गी. बापय ताचे मोग करता जाल्यार ताचें कितें म्हणून सूख आसा गी. आतां हे मोसर म्हणजे पळया, आतां निजाय की हे मोसर कोणा विशयान करतात. पळया कोणी तुमचेर मोसर करता जाल्यार केन्नाय उडास दवरून घेया. तुमचे कोणी मोसर करता जाल्यार कित्याक मोसर करतात म्हळ्यार तुमचें तें कितें एक स्पेशल आसा देखून ते उरली मोसर करतात. तुमकां देवाचो आदार आसा, या देवाची आशिर्वाद आसा, देवाची कृपा आसा, या देवाचे अभिषेक आसा, त्या खातीर उरल्यान ते मोसर करचे. कित्याक म्हळ्यार तांचे लेगीत ना देखून. कित्याक म्हळ्यार ह्या विशयाक जायते दाखले आमी दियेत. आतां पळय दावीद रायचो मोसर केले सावलन वैम. तेणेन झुजांत जायत्यांचे जिवशे मारले. आतां ते स्त्री येवन घेवन सावलान 1000 जिवशे मारले आनी दाविदान 10,000 जिवशे मारले. दाविदान तांकां सांगले की अशें सांगा म्हूण घेवन. दाविदाचें कितें म्हणून सूख आसा गी. या दाविदान झुजाक वचून घेवन तितले लोकांचे नाश केल्ले तातूंत दाविदाचें कितें म्हणून सूख आसा गी. ताचें ते वावर जावन आसा, तेजे कायदो जावन आसा. तितलेंच ताणें केलें. बदलाक सावल ताचे मोसरान भरलो. कित्याक म्हळ्यार दाविदा थंय देवाचो अभिषेक आसलो, म्हळ्यार पवित्र आत्मा आसलो. पूण सावला थंय तो नाचलो. पयलीं आसलो, मागीर ताका सोडून गेल्लो. कित्याक दाविदा थंय ते अभिषेक आसा, ती सामर्थ्य आसा, देव ताच्या पक्षान आसा म्हूण कळ्ळा उपरांत कशें पळय दुस्मान सावला मारिफत ताचो मोसर करता. मात नेहमी आयकता कायन आनी आबेला विशयांत. आबेलान बऱ्यांतले बरें फळां ताणें भेटयले, देवाक तो मानवलो. वय शेळी भेटयली, देवाक तो मानवलो. तातूंत आबेलाचें कितें म्हणून सूख आसा गी. ते पळोवन घेवन देव आबेलाचेर प्रसन्न जाता, तो आबेलाक मानवता देखून कांय ताका वचून जिवशे मारले. पळय कशें मोसर येयले पळया. तो आबेल देवाक मानवलो देखून असं मोसर येयले. तशेंच आमी पळयता आदाम आनी येव ताणें देवाच्या एकवटान ताणें आसली, देवाच्या मोगान ताणें आसली आनी महिमे बरें ती कूड तांचे थंय आसली. आनी हे पळोवन घेवन देवसर मोसर पावता. केन्नाय पळया तो मोसर येता. कित्याक म्हळ्यार आमचे थंय कितें म्हणी एक बरेंपण आसा जाल्यार, तो आशिर्वाद आसा जाल्यार, ते अभिषेक आसा जाल्यार मात ते मोसर करतात. बेश्टे कोणी मोसर करिनात. कितलेय तुमी दाखले जाल्यार तुमी पळया, सावला विशयान, दाविदा विशयान जावं दी, आबेला विशयान जावं दी, हांगा जुजे विशयान जावं दी आनी जेजा विशयान ती जावं दी. कोणी हे मोसर करता जाल्यार या तुमचे कोणी मोसर करता जाल्यार या म्हणजे कोणी मोसर करता जाल्यार कारण ते जावन आसा. हांगासर बापाय हेर भुरग्यांचो मोग केल्या परस चड जुजेचो तो मोग करतलो देखून ताची भुरगीं ताका, ताचे भाव ताका द्वेशितले, मात मोसरी करतले. आतां आनी कितें कारण जावन आसा तातूंत दुसरी ओळ आमी आयकुया. 37:2 कितें सांगता आमी आयकुया. ही जाकोबाच्या घराण्याची कथा. 17 वर्सां प्रायसो तरणाटो जुजे आपल्या भावांसोवें बकऱ्यांक सरयतलो. आपल्या बापायच्या साकरणीक बिल्लाक आनी जिल्पाक जल्मल्ल्या पुतांक तो आदार दितलो आनी तांचे वायट साली विशयान आपल्या बापायक खबर दितलो. तांचे वायट साले विशयांत आपल्या बापायक तो खबर दितलो. आतां हे सूख गी दुसऱ्यांचे वायट साले विशयान खबर दिवचे. आतां पळय ह्या संवसारांत नित्यवन मनशां आसात, खोटे मनशां आसात. आतां नित्यवन मनशां कितें आशेता. एक मनीस नित्यवंत जाल्यार सगळो संवसार नित्यवंतपणे जियेची, प्रामाणीकपणे जियेची, सतान जियेची, आपणा बरी सगळो संवसार बरो जायचे म्हण घेवन एक बऱ्या मनशाची चिंता वयमू. त्याच प्रकारे एक खोट्या मनशाची चिंता कशें आसता. साकट्याने खोटेपण करची. हांव सोर जाल्यार ताणें सोर जायची, हांव बेबदो जाल्यार ती बेबदो जायची. पात्रांव केन्नाय सांगता न्ही की तूं तुजें इश्ट कोण म्हूण सांग, हांव तूं कोण म्हूण सांगता म्हण सांगता न्ही की तशें त्या प्रकार. म्हळ्यार तांचे बरेच चिंता सगळ्या संवसारात ते स्प्रेड जायचे तितलेच. म्हजे बरें हेरांनी आसूंक जायचे म्हण घेवन त्याच प्रकारांत. आतां हांगासर पळया झूज ह्या विशयान तांच्या भावा विशयांत अशें वायट साले विशय सांगतलो देखून त्या भावांक तांकां ताच्या विशयान राग येतले. तेच पळया त्या झुज्यांनी तांचे बरेच मेळोवन घेवन तांचे बरेच खोटे कामां केल्ले जाल्यार ताका बारी मोगान पळयते आसले न्ही गी. ताका बरें मोगान पळोवन घेवन हेरां आतां उरले जाणां 10 जाणां ग्रूप जाला. कित्याक ते सगळे खोटे जावन आसात. हांगा एकलो विंगड आसा कित्याक तो बरो जावन आसा. आनी जेजून जाल्यार ह्या संवसारांत आसा तितलेंच केल्लें वयमू. खोटे साले विशयांत, वायटा विशयांत, पातका विशयांत दाखोवन दिले. हे कितें सूख जावन आसा की. कित्याक जेजून वायटा विशयान, पातका विशयान दाखोवन दिले आमी आयकुया. मागीर हांगा फाटी माथ्यू वचो वंजेल हांव 5 आनी 40 आनी 8 कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 48 कितें सांगता आमी आयकुया. तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर बरो तशें तुमी जायचे सर बरी. तुमी बरी जायची म्हणल्या खातीर जसो सर्गीचो बाप बरो तशेंच तुमी बरी जायची म्हणल्या खातीरच जेजून केन्नाय आसा पळय वायटाचे विरोध केले, ह्या पातकाचे विरोध ताणें केले देखून सगळे तो लोक तेजे विरोध मोसोर करतले, राग करतले, द्वेश करतले. केन्नाय जेजून आसा पळय आपूण बरो, आपूण पवित्र म्हूण सांगले की
बदलाक जेजू विशयी हेरांनी साक्ष दिले वय मू ताचे बरेपणा विशयंत जो आपल्या पत्रांनी सांगता ताणें एकच एक वायट करूंक ना म्हणून पेद्रो बी आपल्या पत्रांत सांगता तो गाळे बदला गाळी दिनातलो कोण ताका सावतिल्या पळय ताका पाटी सवंक तो वसनातलो या तांकां तो कितें उलोवंक तो वसनातलो ताजे पवित्रपणा विशयंत ताजे बऱ्यापणा विशयंत हेर साक्ष दितले बदलाक जेजू केन्नाय बापाक तो महिमा दिवनूच तो रावलो केन्नाय आपणाक ताणें उंच उबरोंक ना पळय जेजू केन्नाय बापाक उंच उबरतलो आनी बाप जेजूक उंच उबरतलो अशेंच त्या प्रकारांत देखून कितें आमी आयकले 5 आनी वळ 48 कितें सांगले जशे सर्गेचो बाप बरो तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सोर बरो हां तशे तुमी जाय सोर सर बरी जावचे खातीर हांगासर जुजे बी ते ताश येता जशे आतां जुजेक जाला रे त्या काळार धर्मशास्त्र नातले रेती नातले कोण ताका शिकयतले नातले पूण हे बरेपणान कोणा ताणें जोडले ताजो बापूय आसलो वैमू जाकोब देव बिरंदीचो मनीस पयलो तो खोटो जावन आसलो फसयणार जावन आसलो ताणें आपल्या बापायक फसयले भावाक फसयले आपल्या मावाक फसयले साकटांकी फसयले पूण जेन्ना तो देवाक सांगता तो झुजाक तो वेता आशिर्वाद जोडटा त्या दिसा ताची जिणी बदलाता ताच्या उपरांत तो देवाक मानूंक तो पळयता तशेंच तो देवाक मानवलो देखून ताच्या ह्या मोगाच्या पुताक की देव बिरान तो शिकयता देवा विशयंत बरें तो शिकयता बरें आदरूंक तो शिकयता तशी गूण आसा पळय जुजे तांणी येता आपूण कसो बरो पळय तशें म्हजे हेर भावी बरेपणा दरेची ताणें वायट जाली तेन्ना सांडीचे म्हणल्या खातीरच ताणें वचून घेवन बापायक तो सांगतलो आनी ताच्या भावांक बरें लागनातलें बरें लागनातलें मात्र न्ही ताका मुखली स्टोरी तुमकां कळीत आसा ताका हांगा इकून सोडतात इश्मेला मुखांत ताका इजिप्ताक इकून सोडतात पूण तो थंय गेला उपरांत या आपले ताका पंतीपर ताका हे घेता कितें म्हणटा विकते घेता आनी ताच्या घरांत कामाक रावयता थंयसर आसतना बी तो कशें तो समृद्ध जातलो पळया तातूंतच जेनेसीस चॅप्टर 39 वर्स 3 कितें सांगता सरेस्पर जुजे सोवे आसलो देखून ताणें हातीन घेतलें एक काम सुफळ जातलें म्हूण ताच्या धन्याक कळलें सरेस्पर सांगता आसलो देखून पळया इतले परा वावर इतले परा कश्ट ताजे येयल्यार आसा पळय ताणें ताजें बरेंपण होगडूंक ना त्या देखून सरेस्पर ताजें सांगता आसलो आनी ताच्या घरांत कितें सकाळ तो काम करतलो हर एक तो सुफळ जातलो आनी समृद्ध जातलो पळया त्याच प्रकारा पळय आमी जर तर देवाक आमी मानवता जाल्यार खंयसर आमी आसा पळय थंयसर देवाचो आशिर्वाद देवन येता आमच्या वावरार जावं दी आमी खंयच्या बिझनेसान जावं दी खंयसर आमी आसा पळय आमचे निमते हेरांक ते आशिर्वाद मेळटा जर तर आमी देवाच्या एकवटान आसा जाल्यार ह्या भशेन कितले की दाखले ती हाचे पयलीं हांव जे एकवटान नासल्या वेळार मस्त हांव काम घेवन पुरा करतलो खंयच्याय कंपनीन गेल्यार आपले म्हाका एक नंबर लुकसाणच जातालें म्हळ्यार ते प्रोजेक्ट वेचे या ऑफिस शटडावन जावचे प्रोसेस शटडावन जावचे आनी म्हाका थंय म्हणजे काम गेल्ले बी आसा जेजूच्या एकवटान नासल्या टायमार म्हळ्यार म्हाका अशें बघतलें की हांव काले ह्या कंपनीन पनवती की हांव येयल्लो उपरांत अशें पुरा जावची की पयलें बरें आसतलें समृद्ध आसतलें हांव गेल्लो उपरांत पुरा अशें जावची मागीर ताच्या उपरांत जेजूच्या एकवटान येयल्ल्या उपरांत खंयच्या ऑफिसाक गेल्यार आपल्या थंय तें ऑफिस समृद्ध जाल्लें हांव पळयता तातूंत आनी की प्रमोशन येवचे इन्क्रिमेंट येवचे आनी की जायते लोकांक ताणें हायरींग करचें नवे नवे प्रोजेक्ट येवचे कितले एक बदल म्हजेच जिणेंत एक साक्ष जावन आसा जेच्या एकवटान नातल्या टायमार कशें जातलें जेच्या एकवटान येयल्या उपरांत कितले आशिर्वादां देंवन येयल्या हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां देखूनच आमचे आमी बरेपण आमी होगडूंक घेनाजो आनी देवाच्या एकवटान आमी आसा जाल्यार खंयसर आमी आसा पळय थंयसर देवाचे आशिर्वाद आमकां मेळटा मात्र न्ही थंय तुमी आयकलां त्याच घरांत ती एक स्त्री येता ताका नाडोंक वैमू ताका वायट करूंक ती बोलूंक ती येता आतां हांगासर जुजेक एक बरें एक अवकाश आसलो की ना तो पयलो हांगा गुलाम जावन आसलो ते स्त्रिये सांगता ताणें सांगलें बरें आयकल्लें जाल्यार आपणें त्या घरचो एक धनी या सुपरवायझर या मॅनेजर कितें म्हणून जाय येत आसलो वैमू सैतान कशें प्रकारे ताका एक नाडोवंक या ताका वयर काडोवंक प्रयत्न करता पळय म्हळ्यार ताजेच कुतंत्री मारिफत वायट करून ताका एक बरो अवकाश आसलो त्या स्त्रियेन सांगलें बरें केलें जाल्यार स्त्री ताका बरें करून घेवन आतां सुमार कडेन तशेंच जाता थोड्या कंपनीन हांव म्हज्या दोळ्यांनी पळयतात थोड्या मॅनेजराक सांगता थोड्या टीम लिडराक सांगता तेन्ना हांवें सांगलें न्ही की तांचे सांगता बरें करून आसचें कित्याक तांचे ते कितें सांडूंक तेणी तयार आसतात कितें करूंक की ताणें तयार आसतात तांचे खातीर ते एक पोजिशन जोडचे खातीर प्रमोशन जोडचे खातीर तांकांच ताणें इकूंक घेवंक तयार आसतात त्या प्रकार कित्याक तांकां ते भाशेन तांकां ते जायची त्या देखूनच त्या मॅनेजर सांगता बरें करून रावचे ताणें सांगलां बरी करचें हांगा बी जुजेक तशेंच एक अवकाश आसले पूण ताणें देवा विरोध ताणें पाताक करूंक ना तो देवाक तो विश्वासी रावलो देखून पळया ताणें भासयले ताणें चिंतले पळय चड देवान ताका दिलें वैमू तो खाली एक घराचो धनी जावेत आसले पूण तो मुखार वचून सगळ्या इजिप्तीचो तो कारभारी जावंक पावलो पळया सगळ्या इजिप्तीचो कारभारी जावंक पावलो
कित्याक सैतानान ताका केन्ना भुलयलें पळय तर सैतानाक ताणें इडे दिवंक ना, बदलाक देवाक तो विश्वासी रावलो. आनी हंता हंतांनी कितले ताका कश्ट येयले तुमी पळयतात, ताका बंदेंत घाले, थंयसरी ताका बंदेंत भायर येवचे एक अवकाश आसलो. तो एकलो रायस एकलो सेवक आसलो. ताका तो सांगता हळे तूं भायर गेल्या उपरांत राया लागीं म्हज्या विशयांत उलय, म्हाका भायर काड म्हण घेवन. पूण तो विसरून सोडता आनी 2 वर्सां थंय जेलांत तो रावता. इतले पुरा कश्ट येयल्यार आपळे तो पाटी सराना, या वायट तो करिना, कित्याक तो देवाच्या एकवटान तो असलो, देवाक मानूंक तो पळयतालो. देखूनच आमी आयकता जाकोबाचें पत्र अवसर 1 आनी 12 कितें सांगता. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 12 कितें सांगता आमी आयकुया. कश्टांचे वेळी दृढ रावता तो मनीस बागीस सई ताची वरवणी जातस आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयलो जिविताचो मुकुट तो जोडतलो. देवान बसयलो जिविताचो मुकुट मागीर जुजेक मेळ्ळें की ना, कित्याक म्हळ्यार त्या कश्टा वेळार तो निराशे जावंक ना, या देजस्प जावंक ना, या भावार्थ सांडूंक ना, बदलाक ताचे वरवणी जाती आसतना. देखून आसा आपले कितें म्हणे आमचेर कश्ट येता जाल्यार, कितें म्हणे आमचेर कितें म्हणे एक उज्या परीक्षा या भावार्थाची परीक्षा जाता जाल्यार ताचे अर्थ कितें आसा, मुखार आमकां कितें राखून आसा, हो जिविताचो मुकुट राखून आसा. त्या देखूनच देव आमकां पारखून पळयता. देव बेश्टेच कितेंच दिना, आमकां तो पयलें व्हरून पळयता, ते जोडूंक योग्य गी म्हण घेवन. जोजे बी जाल्यार इजिप्ताचो कारभारी जावंक तो योग्य गी म्हण घेवन देवान ताका परीक्षा केली. आनी त्या पुरा वरणेंत पळय तो वायट सालेची ताणें हें करूंक ना, या वायट स्त्रीचे ताणें हें घेवंक ना, पक्ष घेवंक ना, या खंयचे वायट कामां ताणें करूंक ना. देवाक कळ्ळें ह्यो नितीवन मनीस, ह्यो एक म्हणजे काम करूंक शकता म्हण घेवन. आनी ताज्या मारिफात पळया तो कशें पळय दुसऱ्यांक आशिर्वादीत जालो पळय. मागीर ताजे भाव सयत त्या देशांत येयले की ना, ताजो बापूय येयलो आनी ताजे भावय येयले आनी ताजें राष्ट्र एकदम सुखान म्हणल्यार बरें ते वाडून येयले पळय. तो एक त्या गुलाम देशांत जाल्यार तो एक आशिर्वाद जावंक पावलो. देखूनच इतले पुरा कश्ट येता ना आपले, आतां खोटे मनीस आमकां दग दितात, ते तांणी कश्ट दितात म्हण घेवन आमी आमचे भावाची झूज आपले अर्द्यार सोडून धांवचे न्हय म्हूण सांगता. हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवसर 12 आनी 3 कितें सांगता. हिब्रूज चॅप्टर 12 वर्स 3 कितें सांगता आमी आयकुया. खोट्या मनशां तावन कितें सकट ताका सोसूंक पडलें ह्या विशयान तुमी सुचिंतून पळया. देखून तुमी धैर्य उणें करून तुमचें झूज अर्द्यार सोडचें न्हय. तुमची झूज अर्द्यार सोडचें न्हय म्हूण सांगता. येदोळ पर्यंत तुमी झुजल्यात वय आनी मुखार तुमी हे तुमकां भावार्थाची परीक्षा जाली, उज्याची परीक्षा जावन दी, या खोटे मनीस तुमकां दग दितात, कश्ट जाता म्हण घेवन आतां हे झूज सोडून घेवन तुमी पाटी सरचें न्हय, अर्द्याक सोडचें न्हय म्हण घेवन सांगता. कित्याक म्हळ्यार इतले आमचेर कश्ट येवंक ना की जेजून रगत वारयले तितले कश्ट आमचेर येवंक ना म्हणटा. मुखली वळ कितें सांगता. पातकाचेर तुमी झुजल्यात वय, पूण तुमचे रगत वळता पर्यंत झुजोंक तुमकां येदोळी संदर्भ मेळ्ळो ना. इतले पर्यंत झुजची तसो एक संदर्भ आमकां येयला की आतां पळया सावूल पळया पवित्र साबांक तो कशें दग दितलो, स्त्रियांचो भुरग्यांचो म्हण घेवन भेदभाव करिनासतना कशें तो दग दितलो. तशें आमच्या जिणेंत कोण सावला बरी आमकां दग दितले, मारतले, बडयतले, या बंधन घालतले कोण आसात की. तशें तितले कश्ट येवंक ना वय जेजून रगत वरयले तितले आमकां रगत व्हरूंक मेळ्ळाय, तितले बी कश्ट येवंक ना. इल्लेशे येतात वेतात तितलेच. पूण ते पळोवन घेवन तुमचे भावाची झूज अर्द्या रावोवची न्हय आनी की तुमी मुखार वचचे. कित्याक झुजे पळयाक ताजे भावार्थान तो पाटी सरोंक ना, निमाणे पर्यंत देवाक तो विश्वासी रावलो. देखून देवान बसयले तेन्ना ताका जोडूंक तो पावलो. त्याच प्रकार आमी विश्वासी रावता जाल्यार आमी देवान बसयले आमकां जोडूंक पावता. मात्र न्हय आनी कश्टांत आमी बळालेक जाय जाल्यार कुरपेची गरज आसा म्हूण सांगता. तिमोथीक बरयलें दुसरें पत्र अवसर 2 आनी 1 कितें सांगता. 2 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 1 कितें सांगता आमी आयकुया. तर तूं म्हज्या पुता क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान आमकां आसा तें कृपे वरवीं बळादीक जा. जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान आसा त्या कुरपे वरवीं बळादीक जा. आमचेर येयले कश्टांचेर आमी जैत वरे जाल्यार कुरपेची गरज आसा आनी कुरपा जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान आसल्यार मात्र मेळटा म्हूण सांगता देवाचें उतर. देखून जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान रावन ही कुरपा जोडून आमचेर येयले हर एक कश्ट वामटेचेर आमी जैतवन जावंक आमी ती कुरपा आमी मागया. देव आमकां खंडीत ही कुरपा फावो करतलो म्हणून हांव मागता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमीन.